starred LAQ number 3A at E, the word departmental fault in para 2 may be deleted and Lecture 4 may be replaced, which is placed on the table of the House. Speaker sir, जे शुक्राराच्या दिसाक तुवें एक एलिगेशन केलें. Speaker sir, मुखेलमंत्री मातशे बोस, let me just clarify. Speaker sir, you are the custodian of this house. आणि जेन्ना एक गंभीर इश्यू जो तुवें शुक्रार, अरे स्पीकर सर तुवें केल्लो, अरे तुवें एक्युजिशन केलें की हिंगा स्टेट एक्सचेकर लॉस जाल मू 2 lakhs of rupees. Rule 68 adjournment जेन्ना तुवें हो आरोप केलो, स्पीकर सर एजेर म्हाका दिसता जेन्ना स्पीकर सर जेन्ना ऑनरेबल गव्हर्नरान क्लीन स्लेट दिली, तुवें करप्शनाचे चार्ज केले. स्पीकर सर मुखेलमंत्री तुवें आन्सर दिवपाक जाय when there are serious allegations made of corruption on Speaker sir, तेका right forum आसा, तेनी right forumaचेर विचारून. This is the forum. अरे Speaker sir, which are the forum? अरे Speaker sir, this is a very serious issue. जे प्रश्न तुवें मांडलेले Speaker sir, आम्ही एक rule of corruption, adjournment motion move केला. तुम्ही जेन्ना हे करप्शनाचो इश्यू, हो इश्यू डिस्कस जावपाक जाय. Speaker sir, हो इश्यू जो करप्शनाचो You asked them to follow the इश्यू करप्शनाचो जाता, हेजे डिस्कशन जावपाक जाय. Speaker sir, हेजे डिस्कशन तुवें एलिगेशन केला. तुवें जेन्ना एलिगेशन केलें or discuss जावपाक जाय. Question number 1. Speaker sir, there has to be a discussion. Question number 1. General discussion जाता, allegation जाता, there has to be a discussion. 1B. Speaker sir, अरे Speaker sir, answer as per competence sheet. अरे Speaker sir, that means what you said was not true. Speaker sir, this is an insult to you. 1B. Speaker sir, this is an insult to you. Speaker sir, हो एक insult तुका. कित्याक जे प्रश्न तुवें मांडलेले ते विधानसभेत डिस्कस जावपाक जाय. हे प्रश्न हिंगा डिस्कस जावपाक जाय आशिल्ले, जेन्ना जायना हाव why विरोधी पक्ष नेते will you make a statement? Speaker sir, will the chief minister make a statement? Speaker sir, will you make a statement? Speaker sir, will you make a statement? Speaker sir, there are serious Speaker sir, एक adjournment motion move केला. Speaker sir, एक rule 68 Start question 1B. 1B. Answer as per competence sheet. Abule and Mapa airport. Speaker sir. cancel जाऊन आले. Speaker sir, आम्ही दाबोली आणि मोपाचेर आम्ही जायत उलयले असेंब्लीत आणि दाबोली एअरपोर्टाचेर म्हाका कॉलिंग अटेन्शनाचेर हावजान एश्युरन्स दिल्ले that दाबोली एअरपोर्टाचेर फ्लाइट्स रिड्यूस जावपा नाय म्हणून. आतां how many flights have been reduced and what is the reason of दाबोली एअरपोर्टाचेर flights reduce जाले? एक वदान दिता the amount of fuel, you have replied, amount of fuel in Manor International Airport is 55,000 liters and Goa International Airport is 1,53,000. That means ATF दाबोली एअरपोर्टाचे मायज वयता, मोपा एअरपोर्टाचे उणे वयता. What is the reason? Where is that एक साइडीन फ्लाइट देंवता? एक साइडीन फ्लाइट देंवता in दाबोली, मोपा चडटाय, but मोपा ATF देंवता. What is the reason? What is this? Somebody else is using it, or whether flights have been, information is given wrong, I would like to know. And exactly how many flights are going from there, how many flights are going from Daboli Airport? Speaker sir, there is no decline in the passenger footfall at a Dabolim. Actually, there is an excess footfall Dabolimचो आशिल्लो. फक्त भितरली थोडी फ्लाइट्स ही मोपाचेर शिफ्ट जाल्या. Otherwise, all flights are the new connectivity for the मोपा. तू म्हणटा तो विषय एक बरोबर आसा की एअर फ्युएल जो आसा इट इज ओनली द 55,553 kiloliter at a MOPA and at the airport at a Dabolim it is 1,53,892 kiloliter at a Dabolim. मॅक्झिमम दाबोलीचेर फ्लायट्स ज्यो येता सगळ्यो त्यो फ्युएल जे आसा पळय न्ही हे दाबोलीम एअरपोर्टाचेरूच ATF जो आसा तो फिलिंग करता. बट इट इज नॉट ऑन द आतां थंयसर येवपी जी आसा येता आनी वता आसतली किंवा थंयसर फ्युएल भरपाक रावना. इट इज तूं म्हणटा तें बरोबर. बट इन लॉंग रन
मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आसा पळय न्ही, इट इज एन कार्गो कॅरिंग एअरपोर्ट, इट इज एन परत पार्किंग स्पेस इज अवेलेबल इन न्यू कनेक्टिविटीच्या दृश्टीन मोपा एअरपोर्ट जो आसा ही न्यू कनेक्टिविटी फॉर द डिफरंट सिटीज ते करीत आसा. आनीकूय वेगवेगळी डेस्टिनेशन जी आयज पर्यंत गोंयाक कनेक्टेड नाशिल्ली ती डेस्टिनेशन आज मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टा वयल्यान कनेक्ट जाता. तुज्या जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन, मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर आयज पर्यंत डॉमेस्टीक फ्लायट ज्यो आसा पळय न्ही टील डेट इट इज एन 12,487. It is approximately 36,63,843 passengers. They have carried international flight is in 158 and 44,253 have flight and passenger at the MOPA. तुका दाबोली जाय जाल्यार हांव फिगर दिता. Speaker sir, there is a move by the GMR. तुवें आतां GMR दिलां की तेंगेले डिटेल सांगपा जायना म्हूण रिप्लाय दिल्या की तांगेले ऑल इट इज अ प्रायवेट कन्सर्न आनी तेंगे बिजनस मॉडल आमच्यान सांगपा जायना म्हूण. दॅट मिन्स वी डोंट नो हाव मच वी आर अर्निंग देर or do we exactly know how much we are earning on the Mopa airport, because our land has gone there. Not one, 25 lakh kilometer, 25, almost 30 lakh square meters are gone to the 90 lakhs, sorry. पहिले 25 गेल्ले, मागीर 90, almost 90 lakhs गेले. आतां आमकां कितें मेळटा तो आजून देखून आमकां रेव्हेन्यू मॉडल आमकां खबर ना जाल्यार I am just want to bring to the notice of the Chief Minister that we have signed the MOU with them, that Government of Goa. Speaker sir, now there is a move by GMR to pressurize the Navy, to see that the Navy is, say that they want doubly. There is a move. कित्याक तांकां सगळे फ्लायट्स थिंग व्हरपा जाय. Second, all this will you write to the state government, because the Karwar tugele seabird project is just not even 120 kilometers away from here, 100 kilometers from here. And then कितें airport जाय? Will we preempt them? Will the government do something to preempt them? Because we have to say Mopa हेजे दाबोलींचे आमी दाबोलींचे आमगे अटॅचमेंट कितें आहा? सगलो लोक इतलो वर्सां they have an attachment to Daboli airport because they have always been coming, and it was considered as one of the airport which is at the center of the whole state of Goa. Ada just on that assurance today again can you give me an assurance whether we will that it will not, they will not remove, they will not reduce the number of flights? And second, what steps the government will take to preempt the Navy from giving any assurance to the any or other request or other, we can say they want the Daboli airport and flights to be reduced. We have to preempt. Government of Goa, we as the legislators have to do something to preempt them. What exactly the government will do? स्पीकर सर, त्यांनी एकाच प्रश्नान एकदम 3 प्रश्न विचारल्या. पयलो प्रश्न ताचो जो आसा पळय न्ही, आमी GGIL ह्या कंपनी बरोबर देर इज अ एग्रीमेंट आनी आमचो रेव्हेन्यू शेअरिंग एग्रीमेंट त्यांच्या बरोबर आसा. सिन्स फ्रॉम द मे 2024 आमकां रेव्हेन्यू जो आसा हो येवपाक सुरवात जातलो. आनी इट इज फॉर द आमी कन्सेशनर एग्रीमेंट जो सायन केला त्या एग्रीमेंटाच्या प्रमाणे गव्हर्मेंट हॅज फूल रायट टू सी देअर म्हणजे रेव्हेन्यू शेअरिंग 36.6% म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली 37% ऑफ द रेव्हेन्यू देअर ग्रॉस रेव्हेन्यू ऑफ देअर अर्निंग which is coming to the government and according to the agreement will go. दुसरी गजाल त्याने जे म्हटलें की GGL जे GMR नेवीक प्रेशरायज करू शकना, तुझ्या म्हायती खातीर केन्नाच करू शकना. नेवीक तो एअरपोर्ट जाय, ओके, बट त्याच्याच बरोबर आमकां जे आमचे नेवी म्हणजे गोवा एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडियान आज पर्यंत तो जो कमर्शियल यूज करपाक दिला तो कंटिन्यू करपाचो हे कॅबिनेटान पास केल्लें आसा सेंट्रलाच्या, आनी ते रिपीटूय केला. परत एकदां डिफेन्स मिनिस्टरान ते स्वता हांगासर आयिल्ले तेन्नाय तेंच्यांनी सांगलां की ऑलवेज इट वील बी द ओपन फॉर द पब्लीक, ओपन फॉर द कमर्शियल यूज इन फ्युचर. तिसरी गजाल तूं तांकां जे आमकां कारवार बीन धाड म्हणटा पळय न्हू ते आयक न्हू सांगलें तुवें तरी आयक हांवें तूं 10 म्हणजे 100 मिटराचेर कारवार वेगळो आसा. स्पीकर सर, नेवीची बेस हांगासर खूब पयलीं पासून आसा, म्हणजे गेल्या 60 वर्सां पासून आसा, गोंय मुक्त जाल्या पासून आसा. आमी त्या खातीर शिफ्ट कर म्हणून सांगूं शकना. आमी तुका इतकें परत एकदां प्रॉमीस करता, आमी टायम एंड अगेन आमी ह्या हावजानूय बी रेजोल्युशन पास केलां की मोपा बरोबर आमकां दाबोली जायो. दाबोलीची अटॅचमेंट फक्त सावथवाल्यांकूच न्ही,
ती नॉर्थवाल्या खातीरय आसा आनी म्हणजे लॉंग रनूय बी आमकां दाबोली एअरपोर्ट जो आसा पळय न्ही हो आमकां पब्लिका खातीर यूज केल्लो जाय आनी इन फ्युचर सद्या तरी 2 वर्सां म्हाका दिसता पर्वरीचो रस्तो जाता म्हणसर येदें व्हडलें कंजेशन हांगा असल्या कारणान सगळे लोक दाबोलीच वचपाक सद्या तरी प्रिफर करतले कारण कंजेशन हें तें सगळें त्या खातीर खंयसरूच म्हणजे परत एकदां तुका सांगता दाबोलीच्या बाबतींत भिवपाची गरज ना. स्पीकर सर एक मिनट स्पीकर सर हांव परतून एकदां सांगता आय हॅव नॉट टोल्ड नेवी थिंग ऑर आय थिंग शिफ्ट करया हांवें म्हणलो ना. सेकंड थिंग कित्याक म्हणलां आय ओनली वॉन्ट सम दॅट द गव्हर्मेंट ते प्रेशरायज करतात चीफ मिनिस्टर कितें सांगो they are pressure JMR is pressurizing the navy to tell them स्पीकर सर खंयची प्रायवेट कंपनी नेवीक प्रेशरायज करपाक शकतली जाल्यार तुमी सांगा तो वगीत प्रत्येक फावटी कितें ना कितें तरी विशय काडटा. How it is possible? 1 second speaker sir प्रायवेट कंपनी नेवीक प्रेशरायज करतली. speaker sir through it is a tangele move हे भाशेन आहा and it is see speaker sir आता तूं म्हणटलो जावपाक शकना it is not possible. I will tell you I'll explain to you how. Let people also know. They put pressure on the central government to see that the central government Navy puts pressure that they want it. They do it. सर सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचेर कोणूच अशा पद्दतीत प्रेशर घालूंक शकना आनी परत एकदा सांगता नेवीचेर तर नाच ना. Speaker sir, but anyway, 1 second. At least give me an assurance. Again, I want an assurance. एकूच minute. Assurance दी म्हाका की that we will not shift it. आणि पोरवरी एअरपोर्ट आता एकूच मिनिट पोरवरी हायवे जाता तेन्ना पोतून आनी एक टाइम घालचे नाही तुम शिफ्ट स्पीकर सर हे एश्युरन्स हावजान हांवें न्ही म्हाका दिसता आतां पर्यंत 3 मुख्यमंत्र्यांनी दिला आनी ह्या हावजान परतूय एश्युरन्स ताका कित्याक जाय हांव परतूय सांगता दाबोली बंद जावचो ना म्हणून. विजय सरदेसाय. स्पीकर सर हो सिरियस इशू आनी हांव मुखेलमंत्र्याक एकूच पॉयंटेड याद करून दिवंक सोदतां. 20 जुलय 2023 बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्सान एक कॉलिंग एटेन्शन मोशन मूव केल्लें. थंय मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्स दिल्लें की दाबोलींच्यान फ्लायट कमी जावच्यो ना म्हणून. दाबोली 100 फ्लायट पर डे ऑपरेट करताले आज 60 जाल्ल्यो आहा. ही वस्तुस्थिती स्पीकर सर. आतां हांव ताका रिवर्स येता. रिवर्स कितें स्पीकर सर एक एजन्सी आहा की एअरपोर्ट इकॉनॉमिक रेग्युलेटरी ऑथॉरिटी. ही एअरपोर्ट इकॉनॉमिक रेग्युलेटरी ऑथॉरिटी फीज करता फीज लायतात. फीज कितें मोपा खंय प्रॉफिट करतले ओन्ली इन 2028. आतांच मुखेलमंत्र्यान सांगलां 36.9% गव्हर्मेंट शेअर तातूंत आसा. सो तशें जर कॅल्क्युलेट केलें जाल्यार इवन इन 2028 मोपा वील बी मेकिंग अ लॉस एज पर द फिगर्स फ्रॉम द एअरपोर्ट इकॉनॉमिक रेग्युलेटरी ऑथॉरिटी एरा म्हणून. स्पीकर सर आतां मोपा जर 2028 लॉस करतले जाल्यार मोपा प्रॉफिट करपाक दाबोली लॉस करचेच पडटा आनी ते कशें जाता तें हांव मातशें एक्सप्लेन करता मातशें आयका स्पीकर सर. स्पीकर सर एक मिनिट हो मातसो हो सिरियस इशू आनी दिस इज अबाउट फिगर्स अँड आय वॉन्ट द CM टू अंडरस्टँड दीस. स्पीकर सर दाबोलीचे जी फी आहा प्रायसीस तांणी 301 रुपया 2021 आशिल्ली ती 2025-26 1791 रुपया जातली. 1791 rupees from 301 rupees which is a rise of 575%. Now Daboli's passengers have increased from 6 million to 11 million. If passengers are increasing, cost of operation should be going down. Why should the fees go up? Speaker sir, आता user fees अशो वाडयतात की हीच युजर फी मोपाक 2027-28 फक्त 20% इन्क्रीज आसतली. म्हळ्यार कितें मोपान जो कोण वतलो तो फक्त 840 रुपया फारीक करतलो. स्पेसिफिक प्रश्न विचारा. स्पीकर सर सांगता एक मिनिट तुजो 840 रुपया मोडटलो वेरेज दाबोलीन 1791 रुपया. ही म्हाका दिसता स्पीकर सर दिस इज अ गेम टू शट डावन दाबोली. सो म्हाका एक तुमचे डबल इंजीन सरकार आहा ही एरा म्हणटा ती सिव्हिल एव्हिएशन डिपार्टमेंटाची एजन्सी तांकां तुमी सांगा आनी म्हाका एक क्लियर एश्युरन्स दिया की युजर डेव्हलपमेंट फी म्हणटा त्यो दाबोली आनी मोपाक सेम उरतल्यो. इतलेंच म्हाका एश्युरन्स जाय. स्पीकर सर तो जे सांगता पळय न्ही युजर डेव्हलपमेंट फीज म्हणजे जे एरा लायतात एअरपोर्ट इकॉनॉमिक रेग्युलेटरी ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया ही आत्ताच्या घडीक मोपा चड आसा दाबोली कमी आसा. हांव तुका 27-28 त्या म्हणसर दाबोली उरचेच ना. नाही हांव परत एकदा सांगता. स्पीकर सर म्हजे कडेन फिगर्स आहा. बसून घ्या ना फिगर म्हजे कडेन आहा. म्हजे कडेन फिगर आज आसा प्रोजेक्शन्स आहा. स्पीकर सर
ही फीस जी आहा पळय न्ही आत्तां खरें म्हटल्यार मोपाचेर 50% चड आसा दाबोली पेक्षा तशें आसत जाल्यार 301 रुपया 604 रुपया चडश्यो फ्लायट खरें म्हणजे दाबोलीचेरूच डायवर्ट जावपाक जाय कारण ही फीस थंयसर कमी आसा म्हणून आनी तो जे इक्वल करूं म्हणत न्ही जाल्यार वयल्यान फ्लायट आनीक शिफ्ट जातली स्पीकर सर हांव तुका 28 पळय आतां 2028 दाबोलीन तूं कित्याक वाडयता भांगर येता म्हणटोय दाबोली हे दिसांनी भांगर येता म्हणून आयकूंक येता ताजे खातीर बी वाडयता तूं म्हाका कळना कित्याक वाडयता तें दाबोली आमी वाडयता आन्सर कंप्लीट घ्या स्पीकर सर ही वाडोवपाची पयल्यान पयली आमच्या हातांत ना ही वाडोवपाची जी आहा ती न्ही एरा जे ठरयता कितली खंयसर घेवपाची आनी आफ्टर ऑल इट इज डिपेंड्स अपॉन हो प्रायवेट एअरपोर्ट आसा वीच इज एन अगेन रेव्हेन्यू शेअरिंग विथ द गव्हर्मेंट आनी तो एअरपोर्ट इज द एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया तांचो आसा शेवटी ही फीस वाडोवप जी आसा पळय ती एरा ठरयता आनी तांच्या डिमांडाचेर ठरयता पण आयच्या घडीक मोपा कमी आसा आनी जर ती सेम करीत जाल्यार म्हाका दिसता चुकून आनीकूय फ्लायट हेवटेन शिफ्ट जावपाक शकता तूं जे 2028 सांगता म्हणजे ती वाडटली म्हणून थंयसर वाडटली आनी हांगा कमी जातली ओके ते जर आसत जाल्यार एरा कडेन एकदां परत म्हणजे हो रेशो कितें आसतलो हेजेर आमी उलयता गव्हर्मेंट म्हणून डिफरन्स पळय डिफरन्स आसा 575% इन्क्रीज आयज आसा ना 27-28 575% जातली दाबोली आनी मोपा जातली 20% दाबोली आपशीच बंद पडटलो कृष्णा सागर कितलेंय भांगर हाडटा तूं स्पीकर सर तेका जे 2028 म्हणजे हांगासर कमी जातले आनी थंय वाडटली म्हणून दिसता पळय न्ही एकदां हे फिगर सांगता तेका सांगलें एरा कडल्यान आमी जे आसा पळय न्ही गव्हर्मेंट एरा कडल्यान एकदां कशा पद्दतीन ते कॅल्क्युलेशन्स करतले हाजे एकदां विचारून घेता ना विचार न्ही म्हाका अश्युरन्स दी तूं तुजें डबल इंजीन सरकार आहा तूं सांगता तुमचे कडेन आपूण उलयता आनी ते सारकी सेम आत्तां दवरून उपयोग ना सेम आत्तां दवरीत जाल्यार दाबोली आतां न्ही तेका सारकें प्रोफेशन जय सरदेसाय बसून घ्या साश्टीची कोंकणी सांगता प्रोफेशन जे हो प्रश्न आहा अरे मुखेलमंत्रीन नांव घेलां उलयत मरे हांव सर आतां हो प्रश्न हिंगा आमी मांडलेलो आनी पयलो जेन्ना आमी आमदार जाले पयले हांवें म्हणलें दॅट दीस इज हेडिंग टू बी अ गोस्ट एअरपोर्ट and if you look at the data that you have given with they reply to various questions in the last assembly, details of air traffic, passage and cargo movement, details of the staff strength, details of the revenue generated, the answer is you all say that it comes under the purview of the Airport Authority of India. This shows that this government basically is not serious. The flights in January 23 domestic were 5,095. In December 23 it went down to 3,510. International flights were 372 in January. December it went down to 259. The flights of the passenger international je ahle 68,742 ashille in January. It went down to 41,483. Intun it is a fact because sir जे हांव मुखेलमंत्रीक सांगपाक सोदता दी एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया हॅज हायक्ड their parking fees when the aircraft comes when they park by 40% in Dabolim and every year 10% increase. Now basically speaker sir the issue is if you look जे आमी पयले सांगलोले जे there should be some marketing strategy. Honorable Chief Minister about 1.5 year back देड वर्सां होणे आमकां उत्तर दिलेलें की आमी हे international flight will split here or split day. It is very simple in the airline industry to go from point A to point B, the shortest period of time and the cheapest. And that's because if we look, the tickets from Dabolim je hai, 1,500 te 2,000 rupiya marog hai. Ye kitya jata? Basically, I believe that the local MLA of Dabolim also had moved last time that he fears that this being turning into a ghost airport. This is a fact, speaker sir. Aaj आमी जे मुखेलमंत्री लागी मागता जे लोकसभाचे इलेक्शन आहा साऊथ गोवाचे लोकांक तुवें सांगचें की वेदर पोस्ट लोकसभा इट विल बी रेक्टिफायड वेदर नाव बिकॉज दिस इज अ सिरियस इश्यू द इफेक्ट्स मोपा एअरपोर्ट 1 minute हांव काबार करता मोपा एअरपोर्टाचो परिणाम हॅज टू पर्क्युलेट थ्रू द एंटायर स्टेट प्रश्न विचारणे स्पीकर सर will what action and when will the chief minister जो delegation घेवन वयत म्हणटालो सो म्हयने जाले कांय ना सगळे न्हिदोन हाय हें केन्ना जातलें आनी दाबोलीम जे ट्रेंड देंवता वॉट एक्शन विल यू टेक टू मेक शुअर दॅट दाबोलीम रिमेन्स स्पीकर सर पयल्यान पयलीं दाबोलीम जो आसा पळय न्ही तो फक्त इलेक्शनाचो स्टंट धरून उलयता सगळे भाशण
ओके ताका पयलीं परत एकदां सांगता हांव एजो व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर परत एकदां जेन्ना एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया थंयसर जो डेवलप करता आनी दॅट इज फॉर द कमर्शियल पर्पज, इट इज नॉट ओन्ली फॉर द नेवी पर्पज, तो बंद करपाक न्ही. हाल्ली रिसेंटली दे हॅड स्पेंड मोर दॅन 500 crores रुपीज ऑन दीस एअरपोर्ट फॉर द कमर्शियल यूज पर्पजा खातीर तांच्यांनी सगळो येदो व्हडलो स्पेंड केला. ताजे एक विशय जो आसा पळय न्ही, इट इज द एक्सेस फ्लायट किंवा एक्सेस पॅसेंजर फ्लायट्स थंयच्यान ज्यो आहा पळय न्ही त्यो शिफ्ट जाल्या, बट रेग्युलर तांचो टायमींग मेंटेन करपा खातीर हांव परत एकदां सांगता की खंयच्याच पद्दतीत दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा हो केन्नाच बंद पडचो ना. आणि हे आमी न्ही एअरपोर्ट ऑन what measures you will take, माननीय मुख्यमंत्री, what measure will you take to make sure that passenger, domestic passenger, international passenger will come to Dabolim? स्पीकर सर, सेंट्रल कॅबिनेटानूय डिसिजन घेतलेलें आसा, इट इज फॉर द डॉमेस्टीक आणि इंटरनॅशनल पॅसेंजरा खातीर हो चालू उरतलो. टिकेट म्हारग आहाय दाबोली, टिकेट म्हारग आहाय अपार्ट फ्रॉम मोपा. Mopa, the tickets are cheaper. Mopa, the tickets are cheaper. What steps you will take, Speaker sir? We have to ensure that both. Have you? Can you conduct a feasibility? At the start, I had said 1 year ago, conduct a feasibility, because according to International Civil Aviation Organization, that is ICAO, 2 airports within the same proximity cannot work. It has not worked in any part of the world. So will you do, what magic will you do to make sure that South Goa or Double Airport exists? Two airport is a necessity of Goa. And it is successful being a touristic state. It is 100% Goa airport has दाबोली एअरपोर्टाचे लोन ना, दाबोली एअरपोर्टाचे लोन ना, जाल्यार युजर डेव्हलपमेंट फी वाडटा कित्याक? मोपाचे लोन आहा, युजर डेव्हलपमेंट फी तशी उरता. या प्रश्नाचे बाचाबाच जाली ती पुरे. क्वेश्चन नंबर 2, स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2. विजय सरदेसाय आणि काल्लू सेरेरा. विजय सरदेसाय आणि काल्लू सेरेरा. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2. क्वेश्चन नंबर 2. एटन बाब बसून घ्या. हांवें कॉल केलो. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2. स्टार्ट एलओक्यू नंबर 2C. 2C. Answer as per computer sheets loaded. स्पीकर सर, गोंयचो सरकार पावर टॅरिफ 2022-23 1.58% वाडयली, 23-24 5.19% वाडयले, आणि आता सरकार पावर टॅरिफ 3.48% वाडोवंक सोदता. हाजो अर्थ गेल्या 3 वर्सांनी ह्या सरकारान 10.5% पावर टॅरिफ वाडयली. आता म्हाका मुखेलमंत्र्यान आनी पावर मिनिस्टरान सांगचें, कोणाची सॅलरी गेल्या 3 वर्सांत 10% वाडल्या काय म्हणून? तुम्ही पावर टॅरिफ वाडयतात, सॅलरी कोणाची वाडल्या? स्पीकर सर, ना स्पीकर सर, ना हांव लिंक करता. स्पीकर सर, हो कॉमन मॅनाचो क्वेश्चन. सॅलरी डीए वाडटा हें ताका खबर आसा. एक मिनिट, कॉमन सगळे गव्हर्नमेंट सर्वंटनी तो डायरेक्टली न्ही सगळ्यांचे आपूण कैवारी जावपाक सोदता. तो डायरेक्ट सॅलरी कित्याक तूं इन्फ्रास्ट्रक्चर पळय. ऑपोजिशनान आसतना कैवारी म्हणटा आमी हांगा. अरे डायरेक्ट सॅलरीचेर कित्याक वता? फिक्स जावपा येना आमी. स्पीकर सर, आता एरियर्स आहा, एरियर्स पेंडिंग एरियर्स 643 crores आहा. क्वेश्चन विचारता, स्पेसिफिक प्रश्न विचारा. स्पीकर सर, 3 क्वेश्चन दिता तुमकां. स्पीकर सर, तुमकां एक प्रश्न विचारता. एक मिनिट, तुमच्या घरा कोण येवंक ना? स्पीकर सराक ही बिलां वाडल्या, प्रश्न 15 दिसाचे डिस्कनेक्शन दिला, हे येवंक ना, ताजे खातीर विचारता न्ही हांव. मागीर बॅकग्राऊंड दिवंक नाका, बॅकग्राऊंड दिवंक नाका ताका. पहिले प्रश्न दिता. पहिले प्रश्न सिनियर मनीस काय न्ही हे. पहिला प्रश्न क्लियर ते दुसरे घे. कांयच कळना म्हणून सांगतलो तो. काय सगळें खबर आहा. मिनिस्टर. स्पीकर सर, एक मिनिट. पहिलो क्वेश्चन 643 crores एरियर्स आहात. डोमेस्टिक एरियर्स 208.96, इंडस्ट्रियल 27, कमर्शियल 53, आणि गव्हर्नमेंट कन्झ्युमर्स इन्क्लुडिंग सेंट्रल गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट्स लाईक आर्मी, नेव्ही, हे ते 355. आता टोटल एरियर्स 643 आहा. हे एरियर्स जर ताणें रिकवर केल्ले जाल्यार तो पावर इन्फ्रास्ट्रक्चर घालपाचो, ताजे खातीर ट्रान्समिशन लॉस कमी जावपाचें. आतां ते रिकवर करपाक तुवें कितें केलां सांग. पयलो क्वेश्चन. स्वाती मातशें, म्हजे कडेन जी म्हायती आसा त्या प्रमाणे सादारण 800 कोटी एरियास आसा. तुजे कडेन ती 643 तुवेंच दिलो आन्सर. 800 कोटी आसा आणि साधारण 450 कोटी
सर आमकां उत्तर दिले ते भाशे मंत्रीन 1460 एक मिनिट विरोधी पक्ष नेते 450 क्वेश्चन आन्सर कोटी दिवन उत्तर दिवन येतो साधारण 450 कोटी जी एरियाज आसा ते गव्हर्मेंटाचे आसा ते आमी बूक ट्रान्सफर करपाक ऑलरेडी मूव केले फायल प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे बूक ट्रान्सफर आतां एसेंब्ली जाल्या नंतर जातले आणि जी 450 उरलेली साधारण 380 सुमार हाका नोटिसो काडल्या वन टायम सेटलमेंट दिवन सुद्दां ही रिकवरी जावना आणि ही रिकवरी करता आसतना आमकां कोर्ट पर्यंत वचचें पडटलें आणि ही रिकवरी आमी करतले ताजो प्रश्न आसा तो JERCन जे रेट वाडयता ते आमचे जे रेट वाडयता ते आमी वाडयना JERC सांगता त्या प्रमाणे आमकां ते करचें पडटा येदा कदाचित आमी डिसिजन घेतलें की आमी हे रेट वाडोवचे ना जाल्यार ते पयशे आमी आमच्या बजेटांतल्यान उबे करचे पडटा गव्हर्मेंटाची जी सॅलरी आसता ताका DA वाडत आसता पूण त्याच बरोबर एक मिनीट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट इन द पॉवर डिपार्टमेंट जो चल्ला ताज्या हाणें ही जी पर्सेंटेज वाडटली पळय इज व्हेरी निग्लिजिबल स्पीकर सर आज खूब लोकांक 15 दिसाची डिस्कनेक्शन नोटीस आयल्या आणि हे 15 दिसाची डिस्कनेक्शन नोटीस लागता कोणाक सर्वसामान्य मनशाक कोण ते सिनियर सिटीजन जांकां हार्ट अटॅक येवंक शकता तुजे डिस्कनेक्शन नोटिसा खातीर दुसरे थोडे लोक गोंयांत ना घर बंद करून आहा तांचें कितें जावपाचें दुसऱ्यांनी लोन घेतिल्ले आहा फायनान्शियल बर्डन आहा स्पीकर सर आतां एप्लाय कशें करप एक बारीक मनशाक एप्लाय करप ऑनलायन कर म्हणटा तो ऑनलायन करपाक एजंट आहा एजंट चार्ज करता 2,500 रुपया ताणें करप कशें तें स्पीकर सर थोड्यांक सांगलां 3 फेज घेया म्हणून 3 फेज घेवप म्हळ्यार टोटल वायरींग चेंज करप घराचें ते 15 दिसान करना जाल्यार तुगेली पावर कट जातली म्हणून अरे हें कितें हें गरमी येवपाचे पयलीं गिमाचो म्हयनो येवचे पयलीं कार्नवाल जातकर गरमी जावपाक लागता ताजे पयलीं स्टार्ट केलें मरे हाणें कसलें रामराज्य म्हाका कळना हें हागेलें कसलें रामराज्य स्पीकर सर हांव एक क्लियर कट मागतां की हो जो त्रास जाता हो त्रास तुमकां सगळ्या आमदारां कडेन आयलो आसतलो आमकां डिस्कनेक्शन नोटीस आयल्या म्हणून तूं हें तांकां 1 वर्साचें हें दिता प्रास दिता 3 फेज करपाक 15 दीस सांगला ते 1 वर्स कर लोकांक रामराज्य हें वर्स रामराज्याचें म्हण ताकय मरे कर तें हांव तें मातशें विजयबाब उलयता आसतना सिस्टमॅटीक प्रश्न हात घालून उलयता ताजे फाटल्यान कित्याक लागून ती नोटीस आयली हाजेर ताका पूर्णपणे खबर आसा स्पीकर सर खंयचोय फ्लॅट जेन्ना मनीस घेता किंवा घर बांदता तेन्ना 5 kVA आमचो लोड घेता आणि त्या नंतर फ्रीज घालता AC प्रत्येक रुमाक घालता आणि त्यानंतर प्रत्येक जाण वेगळे वेगळे तरेन इस्त्री मारता आणि कितें आनी तो लोड सादारण 8-9 kVA जाता आणि ह्या खातीर जो फ्लक्च्युएशन ऑफ जी इलेक्ट्रिसिटी पावर जाता ती त्या खातीर जाता आणि जो लोड आसता तो ट्रान्सफॉर्मराचेर येता आतां हो ट्रान्सफॉर्मर प्रत्येक जाण सांगता तूं वाडय म्हणटा पूण एक्चुअली आमी कितें करपाक जाय हें आमी विसरता कारण तो जर प्रत्येक फ्लॅटवालो किंवा बंगलेवाल्यान बरोबर लोड जर दिलो आसत जाल्यार आमकां हो प्रश्न उरना आनी त्या खातीर ह्यो नोटीस आयल्या आतां अश्यो कोणाच्यो जर कित्याक कितें नोटीस आयल्या त्यो म्हजे कडेन कित्याक कितें न्ही बेसीक स्पीकर सर हांव मागता तें कितें 15 दिसाच्या नोटिसेचेर तूं 3 फेज वायरींग कर म्हणटा डिस्कनेक्शन 15 दिसांक येता 15 दीस एक सर्वसामान्य मनशाक कमी ते 15 दिसान तो करूंक शकना ऑनलायन एप्लाय कर म्हणटा तुज्या गांवडोंगरी भागांत ऑनलायन कोण करतलो काय एजंटाक कॉन्टेक्ट करतलो ताजे 2,500 रुपया वता हें कितें हें बारीक मनशाक त्रास हो स्पीकर सर सो हांव मागता 1 वर्स प्रास दी 1 वर्स प्रास दी तो काम बरें करता तुजें इन्फ्रास्ट्रक्चर घालप बरें आहा वायट ना आमच्या मतदारसंघात तूं पावला खूब कडेन अंडरग्रावंड केबलिंग बी करता ना न्ही पूण हाजो अर्थ गरीब मनशाक हॅरेसमेंट जावपाक गरज ना म्हणजे ही जे 2,500 रुपयांची कंप्लेन म्हाका ऑलरेडी पावल्या इंजिनियर ताजेर एक्शन घेतले त्या बद्दल दुबाव ना पूण त्याच बरोबर लो वोल्टेज जी आसा ती जर आमी कमी करतले आमकां योग्य प्रमाणे थंय ट्रान्सफॉर्मर घालपाक जाय एक्स्ट्रा ट्रान्सफॉर्मर सेंटर जर जाय
जाल्यार आमकां ती एड करपाक जाय आनी त्या खातीर करेक्ट लोड त्या घरांतलो कितलो हो मेळ्ळे शिवाय हे गोश्टी जायना आनी ते करतले जाल्यार मंत्री बरे असो म्हाका पासयेक व्हरता पूण पॉयंटार येना पॉयंट कितें म्हजो पॉयंट असो आहा की 15 दिसांक जे प्रास दिला तो 1 वर्साचो करचो तूं करता वो करना कितलें सांग म्हाका हो पयलो क्वेश्चन आहा मागीर फुडें आहा ना स्पिकर साहेब खंयचे तो तेंच उलयता ताजेरूच आहा आमी बावती मातशें हांव इतलेंच सांगता आय वील स्टडी दीस इश्यू व्हेरी सिरियस इश्यू कोणाचें जर कनेक्शन पूण त्याच बरोबर तेच जर फाल्यां सकाळीं लो वोल्टेज म्हणून कंप्लेन करपाक लागले जाल्यार वील टेक द एक्शन बरें स्पिकर साहेब एक मिनिट स्पिकर साहेब वन मिनिट कालूस वन मिनिट स्पिकर सर मुखेलमंत्र्यान गेले बजेटान सांगिल्लें की आपूण ग्रीन सोर्सिसा कडेन विदाउट एडिशनल फायनान्शियल बर्डन पावर परचेस करचो ना आतां कितें आहा ग्रीन एनर्जीची रेट ₹2.4 to 5 whereas नॉन ग्रीन एनर्जीची 1.36 to 4.46 आसा स्पिकर सर रिप्लायान अशें दिल्लें आहा म्हाका की तुमी 16 कोटी रुपया अरुणाचल प्रदेश पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेडाक 3.77 crore युनिटांक दिल्ले आहा स्पिकर सर म्हजो पॉयंट असो आहा एक ग्लोबल सोलर एटलस म्हूण आहा म्हळ्यार ग्लोबल सोलर एटलसाच्यान कळटा की स्पेसिफीक फोटोवोल्टाईक पावर आउटपूट म्हणून म्हळ्यार इट इज अ इंडेक्स टू मेजर द एफिशियन्सी इन आउटपूट ऑफ सोलर पावर हो इंडेक्स जर पळयलो जाल्यार गोवा इज 31.41% मोर एफिशियंट दॅन अरुणाचल प्रदेश येट यू स्पेंड 16 crores ऑन अरुणाचल प्रदेश कोण आहा तुगेलो अरुणाचल प्रदेश सोयरो वाय डीड यू स्पेंड देर यू शुड हॅव यूज दॅट 16 crores टू put solar installation in Goa. Why didn't you do that? This is my question. And when will Goa make all government bodies become government building solar power? केन्ना येतलो तूं ग्रीन एनर्जी अरुणाचल प्रदेशान घेता जंय एफिशियन्सी कमी आहा जंय गोंयान तुज्यान करूं येताली आनी गोंयचीच घेवंक जाताली ती तूं घेना अरुणाचल घेता एक प्रश्न विचारा सारको म्हजो प्रश्न असो आहा की हे तूं एग्री जाता की तुवें 16 कोटी रुपया अननेसेसरी अरुणाचल प्रदेशाच्यान घेतले म्हणून ते पयलीं सांग आनी ते करचो ना म्हणून फुडें म्हाका एश्युरन्स दी सादे मशे हे जे आन्सर आसा ते 2 मिनटांत दिता ताका सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आमी आजूच कॅबिनेट डिसिजन घेतलां जे तूं सोलर पावर घरांचेर घालपाक जाय म्हणून आनी ती सगळी जी स्कीम आसा ती रिवायज केल्या आनी ते रिवायज स्किमी प्रमाणे आमी जी नवी पॉलिसी इम्प्लिमेंट करपाचें ठरयलां ती ह्या 8 दिसांत इम्प्लिमेंट जातली आनी त्या नंतर म्हाका दिसता सोलर पावर प्रत्येक घरार आयले बरोबर ह्यो गोश्टी कमी जायत वतल्यो दुसरी गोश्ट तुवें जे रिलॅक्सेशन कॅन बी गिवन फॉर कंप्लिटींग फॉर्मेलिटीज अप टू 1 month एज पर रुल्स आतां ह्या हेतूंत तुवें जे 1 वर्स म्हाका रामराज परत तुका सांगता रामराज जरी असलें रामराज हे दोगांकूय लागता कस्टमराकूय लागता आमकांय लागता भारताच्यो खबरो उलयता लो वोल्टेज जर कंप्लेन केली जाल्यार हो प्रश्न येतलो अरुणाचल प्रदेश पावर विकास पुरुष अप्रूव्ड एंड बाय पावर टू मीट ह्यूज RPO टार्गेट जे आसा पळय ती कंप्लीट करपा खातीर आमकां हें करचें पडटा स्पीकर सर अरुणाचल प्रदेशाचे घेतलेच ना नडे कशें कॅट करता तो पळय हो मागीर कितें म्हणपाचें हाका श्री कालू सर आपलें कितें पटपण केलें आनी सोडलें अरे अरुणाचल प्रदेश मेन तूं थंय 16 कोटी रुपया म्हणल्यार कित्याक गोंयच्यान करून जातालें ताका कळुना हांवें कितें सांगलें अरुणाचल प्रदेश अरे अरुणाचल प्रदेश नांवच घेवना घेतिल्लें CRC अप्रूव्ड ट्रेडर आमचो न्हय तो CRC अप्रूव्ड ट्रेडर गोंयान करपाचें बाय पावर टू मीट ह्यूज RPO टार्गेट आमकां तें करचें पडटा तें सांगता आमकां आनी तें करचें पडटा स्पीकर सर डबल इंजिन कितें उलयता सांगता आमी करचें पडटा म्हणून स्पीकर सर इट इज अकॉर्डिंग टू द तुझे GRESC रुल्स प्रमाणे दॅट मच पावर वी वॉन्ट टू परचेस द ग्रीन पावर आणि फॉर दीस इयर ओनली वी हॅव परचेस आता हेन्स फोर्थ ती आमी परचेस करचे ना स्पीकर सर स्वयंपूर्ण तू म्हणटा तेकाच लागून स्वयंपूर्ण कसले जाले अरुणाचल प्रदेशात घेता जाल्यार एकूच मिनिट स्पीकर सर तेकाच लागून तो जे सांगता पळय आतां स्वयंपूर्ण गोंय करपाक पावर जनरेट हांगा करपाक आमी नवीन पॉलिसी काडल्या
तुज्या घराचेर सोलर घालूंक ना जाल्यार हांव पयलो घालपी म्हणून हांव उलयतां. आतां सगळ्यांनी स्पीकर सर सगळ्यांनी ऑलमोस्ट 60% निलेश आसतना सुरवात केले तेन्ना ते बट ऑलमोस्ट 60% जे आहा पळय न्हू आमी सबसिडी दिता त्या खातीर सगळ्यांनी आपल्या घरारूय घालून घेवची. गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचेरूय घालपाक सुरवात केल्या. इवन दो आमी म्हाका एश्युरन्स दी केन्ना सगळ्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंग विजय सरदेसाय जस्ट कंप्लीट करू दी. एक एश्युरन्स दी स्पीकर सर एश्युरन्स दे मागता इतले मुख्यमंत्र्याची कंप्लीट स्पीकर सर आमी इवन दो गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचेर घालपाकूय बी प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर्स तेणी घालप आमी घालच्या पेक्षा आनी तेणीच मेंटेन करप. एक एकदां ते आमी घातली जाल्यार मेंटेन जायना म्हणून प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर्स तेणीच घालप आनी ती मेंटेनूय तेणीच करप. इट वील टेक स्पीकर सर एका वर्सान जावचें ना कमीत कमी 2 वर्सां तरी लागतली सगळ्यो बिल्डिंगो कवर जावपा खातीर. इलेक्शना पयलीं. श्री कार्लो सरेरा. Honorable Speaker, in this question of power hike tariff, I question Insallo number 27 on 18 July 2023. And I forgot Insalle, 1 lakhache oir, who are those who are defaulters, list dimon, and what is the outstanding. And in list there, dile purmane 3,485 lokache now dile, list dile. Highest defaulter of 29 crores has been PWD Works Division 12 Sangay. Then 1 crore 8 lakhs has been PWD Fatorda. 2 crores 13 lakhs PWD Ponda. And then 1 crore 5 lakhs, and this way in huge amounts. Total amount given to me above 1 crore is 470 crores 10 lakhs 84,197. Now, if this is the figure which adds up, because your power hike will also consider your losses which you are having, and therefore you need to recover this. Statement kela tinga that notice is issued for recovery. And त्याच उपरांत कांय केलें ना. So my demand, the question to the minister, honorable minister, is what is the time frame within which you will recover these amounts, and until such time, can you make a statement that you will not increase the power hike? I have told clearly after this budget, हे जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचो जो पेमेंट आसा तो फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन आमी ऑलरेडी फायल मूव केल्ली आसा. बुक्स ऑफ ट्रान्सफर आसता म्हणजे डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट ते आमी करून घेतले. एडजस्टमेंट इट इज जस्ट एडजस्टमेंट ओनली आफ्टर दीस बजेट आमी ते करतले. आतां जे प्रायवेट आसा तांचे ऑलरेडी कोर्टांत केसी आसा. थोडे जे स्टील युनिट्स बी आसा तांचे ऑलरेडी कोर्टांत केसी आसा. जवळ जवळ 12-13 केसीस मोठ्यो कोर्टांत आसा. बारीक बारीक कोण आसा पळय तांकां आमी ऑलरेडी नोटिसीस धाडल्या आनी हे सगळे रिकवरी करतलो जाल्यार यू नो द प्रोसेस. बारीक लोकांचे रोखडे डिस्कनेक्ट जातात. बारीक लोकांचे फाटल्यान वयतात रिकवरीक. मोठ्या मनशाचे कांय जायना. These are steel power units which have guzzled power, and that is the demand that you recover that first, because if you don't recover, it has a cascading effect. सावंती मातशें आमचे जे मोठे कस्टमर ज्यांनी पे करूं ना पळय तांचे ऑलरेडी डिस्कनेक्शन केल्या. कोर्टांत आसा ते टू रिकवरी. तांचे ऑलरेडी डिस्कशन केल्या. मोठे मोठे युनिट आसा ते बंदूय पडल्या थोडे आनी तांची रिकवरी आमकां करची पडटा. ताका प्रोसिजर वेगळे वेगळे आसा. तुमकां खबर आसा. तुमकां आनी हांवें सांगपाचें ना. तुमी सभागृहाक सांगपाचें तें प्रोसिजर. शंकर बामणकर. त्याच बरोबर बाकीचे जे बारीक बारीक आसा पळय तांकां आमी वन टायम सेटलमेंट दिल्ली आनी ती वन टायम सेटलमेंटा भाग घेवना. की टॅरिफ वाडयता कित्या खातीर तर तो गॅप भरच्या खातीर फायनान्शियल गॅप भरच्या खातीर. अकॉर्डिंग टू माय नॉलेज पर डे आमकां अरावंड 700 मेगावॉट पावर जाय आनी 12% लॉस जाता इन ट्रान्समिशन आनी डिस्ट्रिब्युशन. आनी उत्तरान मिनिस्टर आमकां हें दिलां म्हणजे एनेक्शर 3 दिलां की कितें कितें तांच्यांनी मेजर्स घेतला. अंडरग्रावंड केबलिंग, इम्प्रुवमेंट ऑफ ट्रान्सफॉर्मर एन ऑल. म्हाका सरकाराक इतलेंच विचारपाक जाय टॅरिफ हायक करप हे एकूच म्हणजे हे सोल्युशन हाका. डिपार्टमेंटा कडेन कितें R&D डिपार्टमेंट आसा काय ना जे रिसर्च करून फायंड आवट करता की बाबा हो टॅरिफ हायक कसो कमी करपाचो ताचेर कितें स्टडी आसा. मेन म्हणजे कितें बसात मिनिस्टर साहेब. मेन म्हणजे कितें 12% लॉस जाता. हो जर लॉस
12% वयलो 10% सुद्दां लॉस जाला जाल्यार आमी कितलेशेच पयशे सेव करतले आनी ते जर सेव करी जाल्यार टॅरिफ हायक डेफिनेटली कमी येतलो कित्याक हे कॉमन लोकांक हे त्रास जाता परत परत आमी बील हे वाडयता ते इलेक्ट्रिसिटी बील वाडयता ते सो ताचेर कितें आसा ते मातशें आमचो जो लॉस आसा तो दोन तरेचो आसा एक इंटरस्टेट आनी बायलॉ इंटरस्टेट आसा तो सादारण 7%चेर आसा आनी जो भायल्यान आमकां जी येता पळय ती 3.5% आसा सादारण 11% आसा आतां इंटरस्टेट आसा पळय ताचेर आमी काम करता आमचे जे पयलीं जुन्यो सगळे कंडक्टर आशिल्ले HT LT ते सगळे आमी बदलपाक लागल्या स्पेशली HT जे आसा ते अंडरग्रावंड करपाक लागल्या आनी ज्या कडेन आमकां HT अंडरग्रावंड जायना थंय जे ब्रिटल जाले आनी तातूंतल्यान लॉस खूब जाता पयलींचे 1965 घातिल्ले HT कंडक्टर आज आमी चेंज करता अंडर लिडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर एप्रिसिएट करपाक जाय इतली सरकारां जाली पूण कोणीच ताका हात घालूं नाशिल्लो पूण आमी तयारी केली आनी काम चालू केलें आज जवळ जवळ 3,500 कोटीचे हे काम चाललां त्या शिवाय ट्रान्सफॉर्मर मागीर अपग्रेडेशन ऑफ सबस्टेशन ते बाकीचें काम चालू आसा आनी हे इतलेंय जाल्या नंतर 101% जो लॉसीस इंटर स्टेट लॉसीस आसा पळय इट वील कम टू बिलो 7 हांव कितले सांगना त्या नंतर स्मार्ट मिटर्स आसा आनी बाकीच्यो गोश्टी आसा म्हजो एकूच प्रश्न डिपार्टमेंटान अशें डिपार्टमेंट आसा जे रिसर्च करता स्टडी करता स्टॅटिस्टिक्स काडटा की कितलो लॉस जातलो म्हणून काय बेश्टी कामां घेता रिसर्च हो ताजेरूच जाता रिसर्च करपा खातीर दुसरी एजन्सीची गरज ना डिपार्टमेंटल इंजिनियर जे आसा ते सगळे हे जाणा आनी ते कांय काम करता बिकॉज सर जे मंत्रीन आमकां जी उत्तरां दिले जे आन्सर दिला लास्ट टायम जेन्ना आमी जे बजेट सेशन जे जाल्लें त्या वेळार तुवें सांगलोलें की पोस्ट लिबरेशन यू आर अंडरटेकिंग ऑल दीस कंडक्टर्स चेंज करेक्ट नाव द गव्हर्मेंट हॅड स्पेंड फ्रॉम 19 to 20 to 12,000 crores 12,000 crores to improvise the infrastructure आणि जो फिगर this was because of Mantri Asta. Now you have, as per your answer you have spent 12,000 crores in the past. 1,460 seems to be the recovery in crores I am talking from various commercial industries. 15.5 lakhs is your department itself. There is a bill pending. You have a very efficient chief engineer. Je barik lokachi ho jo you all announced 2 years back that there would be no more hike more. The chief minister was the same. त्या वेळारी सांगलोलें की there would be no more hike more. Why is the common man taxed and what is your action plan? जो action plan तुगेला, I believe that it has to be next session ak budgetar we will still ask these questions. I hope जे recover करपाक जाय ते सगळे recovery जातले म्हणून. सवादे मातशें ताणें 12,000 कोटी खंयचे हाडले हांव नकळो. अरे स्पीकर सर हो आन्सर तुवें दिला. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जो आसा तो 2021 नंतर चालू जाला आणि फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ पॉवर डिपार्टमेंट आमकां 649 कोटी रुपया सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे अरावंड एप्रॉक्सिमेट आमकां सँक्शन जाल्या नाजाल्यार केन्नाच अशे पयशे सँक्शन जावं नाशिल्ले आनी आतां आमी परत मूव केले 2,000 कोटीचे अंडर RDSS स्कीम. तुझे जे फिगर आसा आमचे बजेटूच आशिल्ले सादारण 1,500-2,000 कोटी त्या वेळार. हांव फिगर दित तुका गेल ते विधानसभेनूय तुवें आन्सर दिल्लो जो आमचे आन्सर दिल्लो फाटल्या फावटी. All I am trying to say is that in the past 12,000 crores were spent as per the records and you say this has happened post liberation for the first time. आमचे बजेट 3,500 कोटी पयलींच्या फावटी जालां. हाजे पयलीं आमचें बजेट म्हणटा तें 2,500 कोटी पयलीं आशिल्लें आनी त्या खातीर म्हाका तरी दिसता खंय तरी हें रॉंग फिगर आसा किंवा सगळे फिगर रॉंग ना. I will place it on the table of the house. यू कॅन प्लीज आनी हे सगळे बजेट एकठांय करून जाल्यार जातलें आमचें. ओके स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3 श्री एल्टन डिकोस्टा श्री विरेश बोरकर श्री युरी अरेमाऊ श्री वेंजी वेगस. Speaker sir, we are joint LOPNM, so I may be permitted to ask question 3B. Speaker LOP will take it. B 3B. स्पीकर सर एक म्हणजे आन्सर एज पर कंप्युटर शीट पण म्हाका दिसता हो प्रश्न विचारूंक ना. स्पीकर सर
हे जर पळयत जाल्यार हो एसे बरयला. म्हाकाय कळना की लेजिस्लेचर सेक्रेटरीन एलाव कसो केला. स्पीकर सर, हांवूय 2 वर्सां त्या स्पिकराच्या खुर्चेर आसलो, म्हाका खबर आसा. कारण तुमी 4 वर्साचें बजेट जेन्ना मागता पळय न्ही रे, स्टडी कोताय मरे आमी 5 वर्सां दिला मागपाक आनी ते ओण कोता बरोबर आसा. बट इट Speaker, शुड बी sir. स्पेसिफीक. No, I will ask you specifically. I will be very specific. Don't worry. 22, 23, 24 ही जर बुकां रेडी करून आसली ओके जाल्यार स्पीकर सर येदो व्हडलो बंच घेवन येवचो पडटलो आसलो म्हाका हांगासर म्हणजे आनी कंप्लीट सगळ्या डिपार्टमेंटाक प्रश्न विचारता मातशे विचार जाले. स्पीकर सर हांव परतूय सांगता म्हणजे हेल्टनूय नवीन आसात. हांव अशें म्हणना हांव खूब सिनियर म्हणना, बट युरी बापूय नवीन आहा, विरेशूय नवीन. अरे स्पीकर सर, रुला प्रमाणे आमकां 5 वर्सां मागपाक जाता डेटा. 5 वर्सां डेटा लेजिस्लेचर सेक्रेटरी शुड ऑल्सो टेक नोट ऑफ दिस. एक मिनिट इतको व्हॉल्युमिनस क्वेश्चन जो आपण तो अलाव करचो न्ही स्पीकर सर. हाजे पयले ह्या विशया नाही एक मिनिट ह्या विशया संदर्भात हांवें तुमकां गायड केल्लें. अरे स्पीकर सर, 4 वर्सां मागिला 5 वर्सां मागो मेळटा. स्पीकर सर बरोबर आसा, 5 वर्सां खंयची इन्फॉर्मेशन मागूंक मेळटा, बट ते अशें व्हॉल्युमिनस जावचें न्ही. स्पीकर सर हांवें दिला ना म्हणना, हांवें दिला, बट तरी सुद्दां सांगता की फुडले फावटी लेजिस्लेचर सेक्रेटरी तुमी सांगात एकदा व्हेरीफाय करात म्हणून. ओके स्पीकर त्या खातीर सांगता परत एकदा व्हेरीफाय करून क्वेश्चन घालात. स्पीकर सर, जो एक क्वेश्चन जे विचारलें बेसिकली we had asked on the budget reports, जो budget announcement जे तुवें केल्ले 21, 22, 23 and 24. आतां सब क्वेश्चनां 4 वर्सां मागलो आमी. सब क्वेश्चन जो एनेक्शर ई आहा तुमी आन्सर दिला ओनली फॉर 3 years. 1 वर्स कट माला. 5 वर्सां मागो मेळटालें. प्रश्न विचार 4 वर्सां मागिना इंचार स्पीकर. प्रश्न तुका details were not given. प्रश्न विचार ना म्हाका खबर ना in the year 2021 whether these departments were busy in Tali Bajao and Diya Bajao. Because जे government speaks about loud announcements in your budget, जे तू announce कोता. And you talk about, I had specifically asked you about announcement जे implement जाल्ले, completed and dropped. Now if you look, because सगळ्यांगेले जेन्ना मुखेलमंत्री अनाउन्सेस इन द बजेट सगळ्यांक दिसता की ते वर्सा ते इम्प्लिमेंट जावपाक जाय म्हणून. अपोजिशन लिडर एकच लक्षात तुमकां 3 क्वेश्चन विचारूंक मेळटा त्यामुळे अरे पहिले पयलोच प्रश्न हांव डेटाचेर उलयतां. येस नाव इन स्पीकर सर, इफ यू लुक इन द इयर 21-22 जर जो डेटा मुखेलमंत्रीन दिला द प्रोजेक्ट इनिशिएट करपाक द डेटा इज 44%. यू हॅव गिवन एज द आन्सर. इन 22-23 34% प्रोजेक्ट इनिशिएट जाला म्हणून सांगता. 26.92% जाला in 23-24. So there is a drop. There is a drop every year in initiating the project. Forget completing. So the Honorable Chief Minister of Puilo Prashn Mugelo, why there is a decline in trend in initiating this process of this budgetary announcement? From it started 46%, 44% first. My 34% jale. Now the latest year, as per your reply, is 26%. Why are the projects not getting initiated? स्पीकर सर, एक म्हणजे 4 वर्साची जी एक्शन टेकन रिपोर्ट्स जी आहा पळय न्ही हांवें प्लेस केल्या. दुसरी गजाल तो 26% जर इनिशिएट करूं ना म्हणटा पळय, दॅट इज रॉंग. दॅट इज अ प्रिंटींग मिस्टेक आशिल्ली. इनिशिएट करूं ना अशे प्रोजेक्ट जे आहा पळय न्ही वीच इज एप्रॉक्सिमेटली स्पीकर सर इट इज एन हांवें करेक्शनूय केलां मागीर तेजेर. इट इज समथींग 4% प्रोजेक्ट फक्त इनिशिएट करूं ना. हार्डली फाटल्या बजेटांतले जर पळयत जाल्यार 4 ते 5 प्रोजेक्ट इनिशिएट करूं ना. रेस्ट ऑल प्रोजेक्ट हे इनिशिएट केल्या आणि त्याच वर्सान इनिशिएट केला. ते प्रोजेक्ट परत केन्ना तरी सोंपतले. एखादो प्रोजेक्ट म्हणजे बजेटान जरी अनाउन्समेंट केलो ना आमकां तो फिजिबल दिसलो नासत म्हणून तो इनिशिएट जावंक ना. ताजेर रिथिंक सुरवात जाला स्पीकर सर. हय स्पीकर सर बरें. आतां जो सेकंड सप्लिमेंटरी स्ट्रेट आय एम व्हेरी स्पेसिफीक एज आय टोल्ड यू. Speaker sir, last time in my budget speech, I had spoken about difference in figures between GSDP and the public debt. Now, Speaker sir, the figure maintained by the government of India and the government of Goa, the planning statistics of the central government, these figures, there is a complete contrast. Now, as per the figures of planning and statistics of government of India and CAG, the figures are the same. Whereas the Goa government figures are different. From the years as per the FRBM Act Mudaha, and Section 5B of this FRBM Act
it says that we are permissible जे fiscal deficit आम केले a fiscal deficit cannot go above 3%, except that when you amend it for the year 2021 and 22-23, you had amended this. It is permitted. Now, Speaker sir, as per जे figure तुझे जे दिले disclosed, the 15, 16, 17, 18, आणि 16, 17, these are same. The same figures what you have provided about the public debt and what are the figures of the central government. Both these engines are matching, same high figure. Why is there a difference? Number one, आणि जे तुम्ही जो ratio आहा, the ratio basically has to be below 25%. जे CAG in the year 2021, why is there, they have pointed out that this you all have reached about 31.5%, Speaker sir. This is a clear-cut violation of the FRBM Act. Clear-cut, they have red flagged this particular thing. Whether the government, मुझे question, Mukhya Mantri, whether this government is borrowing within the limits. Last time when you asked for supplementary demands, you said you have more than 3,500 crores more to borrow. You could, when I questioned you the last time. Speaker sir, as per FRBM Act, are you within the permissible limit? Secondly, which figures central government, which engine is lying? The figures I can place, whether the figures in Delhi are lying or the figures in Goa are lying. माननीय मुख्यमंत्री सांगतील. Speaker sir, एक म्हणजे हांव तुका सांगता, we are borrowing which is within the FRBM Act limit. आमी ती लिमिट क्रॉस करूंक ना. लास्ट इयरची आमची लिमिट वयल्यान 400 crores आमकां borrow करपाक मेळटाले ते आमी घेवंक ना. I don't know about which figure he is talking. 2021. हांव चॅक करता स्पीकर सर, बट एक गजाल हांव निश्चितूच म्हणजे FRBM लिमिटाच्या भितरूच आमी borrow केल्ले आसा. फिगर तुगे एक हाय आणि सेंट्रल गव्हर्नमेंटा फिगर एक हाय. खंयच्या प्लॅनिंग Because जो ratio आहा, I will place it. Last time also I had placed it. This is the same one. The figures as per central government are different. Central government and CAG figures are the same, whereas your figures differ. स्पीकर सर, त्याने म्हाका खंयचो तो रेशियो दिवं नी, हांव ताका ताजेर जाय जाल्यार क्लॅरिफाय करता. I'll give you, Speaker sir, in the year 22-23, the figures of the central government says it is 25,328, the public debt, but your figure says 21,940. You have shown less. So why is this shown less? Speaker sir, we are talking about the government and corporations. Speaker sir, हितूर दोन Speaker sir, हितूर government and corporation, गव्हर्मेंटाचे बॉरोविंग्स जे आसा पळय न्ही, तातूंत दाखयता फक्त कॉर्पोरेशनचे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या हितूर अलॉंग विथ द कॉर्पोरेशन्स दाखयता, म्हणून तो फिगर डिफरन्स आसा. गव्हर्मेंटाची डेप्थ आणि when we speak about it has to be inclusive. You say, see, Speaker sir, as per that, if you add that, you are going out of your limit. No, we are not going out of the limit. Nowhere we have not gone out of the limit. 31.5%. Now you look into it. You can reply later. Maybe you look into it. 31.5%. Speaker sir, आम्ही limit cross करूंक ना. FRBM limit cross करूंक ना. We are within the even FRBM CAG has pointed it out. No, not at all. Not at all. CAG has it has pointed out in the last CAG report. It is pointed out, Speaker sir. Speaker sir, in the प्रश्न विचारतो. in the budget, विचार नाही. बसून घ्या. तिसरे supplementary. And Speaker sir, जे information आमका दिला about, particularly about these announcements. For example, in the health department, the announcement with regards whether these would happen or are these only loud announcements. जे South Goa District Hospital mu जावपाक जाय. जे in the year 2021, in this year, it was said that you would develop the South Goa District Hospital as a medical college on PPP mode. My action taken report dila. On that action taken report, it says, after approval from the finance department, DPR will be prepared. My 21-22, same, setting up a medical college in line with Niti Aayog policy and full-fledged cardiac facility. Announced kelle. My action taken report, there seems to be nothing on the medical college. Administrative approval was granted. Endila. And funds for the cardiac lab would be taken from the district mineral fund. And that 22-23, cardiac cath lab for heart patient, neurosurgery unit, 2 critical care blocks and 50 beds at South Goa District Hospital. 23-24 nursing college, ICU medical college. हे सगळे जे इतले वर्सां सांगला थिंगा साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान मनीस डायरेक्ट चंद्रार वयताय.
अरे सांगेच्या गांवांत काणकोणच्या गांवांत जे येताय थिंगा रिफरल हॉस्पिटल जावन डायरेक्ट वयताय चंद्रार हे आनी कितें स्पीकर सर हे ताबडतोब हे इमिजिएटली हेजो हे जावपाक जाय स्पीकर सर तो पयलींचो सांगतालो पळय न्ही. will be followed. Speaker sir. Whatever the chief minister announces, whether Speaker there is sir, any body Kannada, looking at it. we are borrowing within the Speaker sir. limits. Total debt is only pure debt. Speaker sir, total debt. Speaker sir, I want to make One minute. Total debt चे उलयतालो which is only. Speaker sir, it is only pure debt and total liabilities is total debt other plus other liabilities as a GPF and everything. But you should add that. You should add your liabilities. It is a liability. It is a liability. It is not a debt. Because It is a liability. it is pointed out by CAG. No, The CAG has Speaker pointed sir. red flag this. Speaker sir, in it the is a report liability. pointed It is out a last total time. debt Because plus this is red other flag. liabilities. Because अरे ते हे clear point आसा. out केला FRBM clear. and Speaker sir, अरे clarify केला. गोवन पेपराचे येल्ले विधानसभा जेन्ना स्थगीत केल्ले त्या वेळार CAG चो रिपोर्ट येल्लो. परत एकदा. Speaker sir, Speaker sir, I want to ask a specific question. In the budget 2021, construction of MAPSA and Kepe bus stand was announced, and the action taken report stated that the file is submitted for appointment of consultant to prepare DPR and avail the scheme of government of India for MAPSA as well as the Kepe bus stand. After that, not a single budget or action taken report has been mentioned of these two bus stands. Speaker sir, I want to ask the Honorable Minister, बाबा हे बस स्टँडाचे तुम्ही फाटल्यान व्हड प्रोपगंडा केलो मिटींग केले हातोर गायले नाल फोडे सगळे केले बट आतां खंय पावला म्हापसा येना केपें येना वॉट इज द थिंग माय फर्स्ट बिकॉज देर इज नो टायम सेकंड सेकंड सप्लिमेंटरी आय एम आस्किंग ऑन मायनींग कित्याक देर इज नो टायम म्हणजे वेन्जी बाब रावता mining recovery of one firm pertaining to one firm there is 271 crores प्रश्न विचार फुडें आसा crores तेवूय ना म्हाका दोनी मातशे दोनी आन्सर दी माननीय मुख्यमंत्री स्पीकर सर तुजो केपें बस स्टँड आनी म्हापसा बस स्टँड हाजेर प्रोसेस इनिशिएट जाला नो डावट इट इज डिले जाला बट जाता तितके बेगीन केपें बस स्टँड जो आसा पळय न्ही तो प्रोसेस इनिशिएट करून आमी घेता म्हापसाय घेवपाचो आसा श्री वेंजी वेगस मायनींग 270 आणि 1 करोड वेंजी वेगस रिकवरी हा Speaker sir, budget announcement 2020-21 appointment of Group C post through Staff Selection Commission was announced. In the action report 2020-21, it was stated that commission is set up, rules are framed, regulations are under process. Speaker sir, तो आता Let me. I want to know exact reasons for recruitment process not done through Staff Selection Commission from 2020-2021 onwards. Exact reasons are how many ordinances and notifications issued to extend the period for completion of recruitments through this direct departments. Specific age mark दोन answers आहे 2 मिनिटं. स्पीकर सर स्टाफ सिलेक्शन बिल पास केल्या उपरांत आमी एडवर्टायजमेंट करूंक ना अमेंडमेंट 3 फावटी हाडलो एक्सटेंशन दिवपाक जे पयलींचे एडवर्टायजमेंट केल्ले त्याचो रिक्रुटमेंट कंप्लीट करपा खातीरूच फक्त 2 अमेंडमेंट हाडले स्टाफ सिलेक्शनाक आनी स्टाफ सिलेक्शन बिल जाल्या उपरांत एक सुद्दां एडवर्टायजमेंट करूंक ना त्या खातीर नवीन पोस्ट reasons कितें what is the exact reason for recruitment process not done आणि advertisement कित्याक करो what is the reason Speaker sir, तुम जेन्ना जरी तर हे specific एक होता you are not giving reasons मग कसलो फायदो जालो आणि how many ordinances and notifications are issued दोन मागीर तुमी आन्सर मागले ते कित्याक सारक दिनाय तुमी वेर इज द रिस्पॉन्स तुमच्या हिंसात स्पीकर सर हांव परत एकदा ताका सांगता फाटलो पेंडींग प्रोसेस करपा खातीरूच अमेंडमेंट हाडला स्टाफ सिलेक्शन बिल पास जाल्या उपरांत नवीन एकूय एडवर्टायजमेंट आमी काडूंक ना आनी आतां येता ते सगळे गव्हर्मेंटाचे एडवर्टायजमेंट जितके आहा पळय न्हू ते स्टाफ सिलेक्शनाच्या थ्रू येवपाक सुरवात जाले 2 एडवर्टायजमेंट ऑलरेडी येयले तेंच्यांनी म्हाका दिसता केन्ना तरी आतां स्टाफ सिलेक्शनान ताज्यो एग्जामी ऑल द रिक्रुटमेंट्स डन थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आजसोन वेन आनी केन्नासोन सगळे रिक्रुटमेंट स्टाफ सिलेक्शन कमिशनासून जातले हे एश्योरन्स जाय केन्नासोन जातले all the recruitment through the staff selection commission only already started. Now started zala why it is not been put out, why it is not been released, why it is not been put, why is it not been presented? Sir दोनदा advertisement येले तेनी पळोवंक ना तुका दोनदा advertisement येले you have done only of 2 departments दोन दाणेले म्हणजे क्वेश्चन इज सगळे डिपार्टमेंटा तू आजसोन स्टाफ इलेक्शन कमिशनांतल्यान घालतो येले काय करता सर तेच सांग ताका डायरेक्ट तेणी पळोवंक ना स्पीकर सर आमचे बजेट अनाउन्समेंट जाल्ले कितें आमचे अंडरग्राउंड केबल 11 kV चिंचिली एरिया
आमकां टार्गेट दिले 23 जून कंप्लीट जाता म्हणून. पूण आयज म्हणजे क्वेश्चन नंबर आन्सर क्वेश्चन नंबर 46 म्हाका रिप्लाय मेळ्ळा विल बी टेकन अंडर RDSS फेज 2. ही केन्ना स्टार्ट जातले काय आमची जातले काय ना. क्रिस सिल्वा प्रश्नकाल हांगा सोंपता. फुडें 0 वर श्री राजेश फळदेसाय, श्री युरिया लेमाव. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the school children and locals of Chandor and surrounding areas due to permanent closure of the manned level crossing gate number 18 by the Southwestern Railways authorities. The underpass built doesn't have the required height for the school bus through, and the pedestrians face difficulty walk through the underpass bridge during the monsoons due to waterlogging. In view of the same, the government must instruct the Southwestern Railway authorities to reopen the main level crossing gate number 18 immediately and provide relief to the school children, senior citizens and locals. Speaker sir, हिंगा मंत्री ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर म्हाका दिसता हो प्रश्न आमी मुखेलमंत्री लागीं मागलोलो जो हे चांदोरचो जे बारीक जनतेक थिंगा भुरग्यांक त्रास जाता, थिंगा उदो जे स्टॅग्नेट जाता आनी एम्ब्युलन्स पास वचपाक त्रास जाता. मुखेलमंत्रीन हेजेर आय पुट इट टू हिम, ही मायट कायंडली लूक इन टू इट. स्पीकर सर, आमी अंडरपास ब्रिज हो रेल्वे कडल्यान बांदून घेतला, बट अपोजिशन लिडराचें म्हणणें त्यांनी कन्सर्न जो व्यक्त केला पावसान कंप्लिटली उदक लॉक जाता भरता, त्याची आमी रिक्वेस्टूय धाडल्या वेस्टर्न रेल्वेक परत एकदा फॉलोअप करता. ओके, आणि ताज्या उपरांत आमी तांकां ओपन करप शक्य त्या मिनिमम 2 टायमिंगाचेर तरी तांकां रिक्वेस्ट धाडल्या. श्री राजेश फळदेसाय. Speaker sir, there are several islands in Kumarjo constituency which needs to proper ferry boat service. Nearly 1,000 numbers of people travel across the ferry on daily basis. The present strength of the ferry boats are not up to the max. स्पीकर सर, माझो प्रश्न इतलोच आहा रिवर नॅव्हिगेशन मिनिस्टराक की आमची जी पळय आयलँडांक जी फेरी आसा. विषय मांडलो न्ही तुमी? येस, ओके. श्री विजय सरदेसाय. हां, ना प्रत्येकाचे आन्सर दिवपाची आवश्यकता अशें ना. 0 वर. स्पीकर सर, ऑनरेबल MLAन हो विशय रेज केल्लो आसा. ताच्या मतदारसंघान भितर 6 फेरी रूट्स आसात, 9 फेरीज आमी डिप्लॉय केल्ले आसात. नवे 2 फेरी बोट्स आमी हाडटले, इनॉग्रेट करतले, ताका दितले. पूण ताच्या इन्फॉर्मेशना खातीर सादारणते 4,000 2 व्हिलर्स दिसाक पास जातात आनीक 900 तुमचे 4 व्हिलर्स पास जातात. पूण तरी आसतना तुमी कॉपरेट करपाक जाय. जेन्ना कितें बारीकसो कितेंय तांचेर जर आमी लायले जर जाय, आंदोलनां जातात, फेरी सर्विसीस इम्प्रूव जावपाक जाय. 45 crores फेरी सर्विसीचे जातात आनी 70 lakhs इनकम येता. ह्याय पोजिशना भितर नवे 2 फेरी येतात, तातूंतले तुमकां करून ही वेवस्था करतले. जो विजय सरदेसाय. तू इतके उत्तर कित्याक दीत बसता रे? Fear and anxiety in the minds of the general public and artists in the state of Goa with regard to substandard renovation works carried out in the Kala Academy, which is the epicenter of art and culture in Goa, and policies of the government which are discouraging Goan artists. Speaker sir, Kala Academy inaugurate झाली. एकूच मिनिट. संकल्प स्पीकर सर, एकूच मिनिट. तुम्ही आता मातशे अरे झाले तोंडान उलयल्यान जाले न्ही. फाउंटन आयलो, फाउंटन शहाजहानाचे ताजमहालान फाउंटन आयलो, त्या ताजमहालान नाशिल्लो, हांगा आयलो. आता खेळ तियात्राचेर बाबा हालेश सिकर 45,000 घालता पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. खेळ तियात्र म्हळ्यार कितें? खेळ तियात्र म्हणटा सर्वसामान्य मनीस पार्ट्यो म्हणटा त्यो कार्नवालाक, ताजेर 45,000 टॅक्स लायतले. सरकारान क्लियर येवपा जाय हांगा. तुमी आर्ट, कला, संस्कृती बी काबार करूंक सोदता काय म्हणून? गोंयकारपण म्हणटा काबार करपाचो सरकाराचो हेतू आहा काय म्हणून? हें कितें तें कळपाक जाय. गव्हर्मेंटान स्टेटमेंट काडूंक जाय मुखेलमंत्र्यान चड करून. हे खेळ तियात्र हे फाल्यां नाटकां तुमचे लोकोत्सवाक नाटकां जायना, ताजेर तुका चार्ज करतलो 45,000 टॅक्स. संकल्प म्हणकर. ना तुम्ही ना फुडें कंटिन्यू. Fear and anxiety in the minds of the people. एक मिनिट.
खेळ तियात्राचेर जो कितें स्टेटमेंट केला पळय तेणी न्ही, खेळ तियात्र कितें तरी, ओके, ताजेर एकदम विचार करता. आमकां लोकांचे सेंटिमेंट दुखोवपाचे ना, ताजेर विचार करता खेळ तियात्राच्या विशयाचेर. ते आतां स्टार्ट जाता. बरें, ल्हान त्यो ताका हें नासता. लावड स्पिकर कित्याक लायल्या? काडटा कित्याक तुमचे इव्हेंट सगळ्या कडेन इव्हेंट चलता. काडटा स्पिकर सर. लावड स्पिकर लावचो पडटा. हांगा इव्हेंट, तो इव्हेंट, सगळ्या इव्हेंटूच चल्ल्या गव्हर्मेंटाचे. व्हडलो लावड स्पिकर लावड स्पिकर लावचो पडटा. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Murmagaon Taluka, as there are no orthopedic doctor at sub-district hospital Chikalim. The patient as well as their family have to face lot of hardship as the patient are then referred to either GMC Bambolim or district hospital Margao for treatment. Steps government intend to take in this regard. सर माझं फक्त रिक्वेस्ट आसा सर आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन सर, कित्याक आमकां एक थंयसर चिकालीम हॉस्पिटलाचे ऑर्थोपॅडीक डॉक्टर एक अरेंज करून दिवचो म्हणून सर. खरेंच थंयसर हार्डशीप जाता सर सगळ्या लोकांक लागून. Alex Lawrence. थँक्यू सर. Fear and anxiety in the minds of people that HB injection meant for dialysis patients. Honorable Minister for Health, Masha Aik, and DDSY cover जायना injection for dialysis. It is costing 10,000 to 15,000. Yeah, see if you can accommodate it in the whole. No, free dina do. Masha, speaker sir in tuge there are various centers. Here pada injection aha, te various center aha, various hospitals. They charge kotay lokak. And he is giving free in his maybe. But in other places where he has authorized dialysis, tinga push घेताय, and ते push घेताय ते 10,000 15,000 एक injection. See that he gives me, if he is covering it there, he should cover it in the private also, wherever he is doing it, because they are authorized. ते पडे private आहे ते हांव नाव घेना. ते तेंगे blood test दिवून करून लायताय. ब्लड टेस्ट चार्ज करताय. सो आय वॉन्ट रिजनलान उल्लेख केला ते आमी आमचो जो सरकार जे मुख्यमंत्री DDSSY चे मॉडिफिकेशन आमी केल्ले पयलीं तेज्यानी इंजेक्शन एप्लिकेबल जे खंय एप्लिकेबल रेकग्नायज सेंटर्स आसा सगळे कडेन ते अवेलेबल आहा. आनी खंय जर स्पेसिफिकली जायना म्हाका तुमी मुद्दम सांगचे त्या सेंटराची चवकशी करपाक सांगता. अपोलो विक्टर इट इज नॉट दे आर चार्जिंग मनी दे. Elton Costa. सो DDSY चे थँक हें कर give the facility because it's authorized to get Because of authorized fear and anxiety in the minds of owners of the who rent their premises for Anganwadi purpose for a mere amount of 1,500, which is insufficient to maintain. I urge the minister to intervene and at least make it 10,000 per Anganwadi. 1,500 speaker sir, काय जायना. और आमी IIT NIT बांधताय आणि एक अंगणवाडी बेसिक जे दिताय त्या भुरग्यांक 1,500 एक रेंटेड प्रेमिस आसा. 1,500 कितें जाता मिनिस्टर? अंगणवाडी 1,500, जस्ट गिव एन आन्सर. एटलीस्ट 10,000 कर. 1,500 आज वी वेर नाउ 1,500 पर प्रेमिसेस फॉर अंगणवाडी. Yes, Sri Venzi Vegas. Fear and anxiety in the minds of the people of Benaulim constituency and Goa due to sand dunes being destroyed by several individuals, and the government has no successful mechanism in place, so that everyone fears of destroying the sand dune, as well as the government has no sand dune restoration plan in place for Goa state. A huge penalty of at least 5 lakh rupees or more to be imposed upon anyone found destroying the sand dune, as well as the owner of the machinery involved should be fined by 5 lakhs and imprisonment. Maksad, I need some clarity on this because Barpur sand dunes amke coastal belta zaida hai, but when we go to Goa Biodiversity, they do not have a plan. They tell the person who has destroyed, you give us a plan, am approve kotle mun. So it continues zaida, but I think some kind of a concrete assurance if we can get why this plan is not in place. Vinesh Borkar. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Goa, especially residents of Satan, Moula, Kurka and Batim, Goa Valley, etc. That the portion of road that has collapsed in month of July last year has still not been repaired, and the road is closed for nearly 7 months. Request the government to take up the project on war footing. Speaker sir, वो सातांचो जो रिटेनिंग वॉल कोलॅप्स जाल्लो आनी रोड मोडलेलो हेच्या पयलूय घेतला तेच्या पयलूय घेतला हेच्या पयलूय घेतला.
कंटिन्युअसली सांगीत आसा मिनिस्टर आदले मिनिस्टराकूय मेळलो सीएमाकूय मेळलो पण अजून पर्यंत सोल्युशन कांयच काडूना आनी स्पीकर सर तो रोड बंद आसा 7 म्हयने जाले बंद आसा सगळ्यांक येवपाक वचपाक सामके त्रास जाता ते सायडीच्यान जे मेन जीएमसीन पासून वयता ते त्या रोडांतल्यान वयताले आतां सगळे जीएमसी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट आसा आमचो फुजिरा स्पीकर सर कितें तरी आमकां मिनिस्टरान सांगचें हांवें आमदारान म्हज्या लक्षांत हाडून दिला हांव PCक परत एकदां सांगून हें करता Because of fear and anxiety in the minds of villagers and environment lovers over illegal distribution and misuse of extracted material, including sand, from the ongoing desilting of river salt that is deposited at Ambeli village in Velli constituency. It is also informed that this sand material is mixed in construction grade sand by sand mafia, putting at risk the quality of construction of houses of common people. Inquiry in this regard be initiated and culprit may be brought to book. Speaker sir, Goa Rayavana, he distilled kota the Rayav construction use korpano, tinga kon sand mafia involved zalani Rayav mix korun loka inktat and loka construction quality in Sri Rudra Fernandez. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency due to PWD water supply, which is more than 60 years old and is in a very dilapidated condition in Merce from under bypass to Dorne and Santa Cruz from ground to police outpost. What steps will the government take to resolve the same? Speaker sir, मेर्शेचो वॉटविक्स आमी रोड जो चालू आसलो तो सद्याक बंद दवरचो पडलो कित्याक इमर्जन्सीचेर आमच्या आदल्या PWD मिनिस्टर तसोच आतांचो ऑनरेबल CMान आमची ती इमर्जन्सीचेर ही वॉटर सप्लाय पास केलेली आहा पायपलायन आनी रस्तो तर केलो जाल्यार पत्तो फोडचो पडटलो तेका लागून रस्तो फोडच्या आदी ही टॉप प्रायोरिटीचेर हे दोनूय पायपलायनी करच्यो कित्याक 4 हांब्याचोय रोड जो आहा 4 पिलर्स टू मेडिकल तोय इमर्जन्सीचेर टेंडर जालोलो आहा वर्क ऑर्डरी ह्यो मातश्यो आमच्यो फास्ट दिवच्यो कित्याक तांक्योय आमी घालपाक केल्या कालाफ्रा आनी चिमला नाल्यार तांक्यो घालून मागीर फायदो जावचो ना कित्याक ही पायपलायन अशी हातींनी अशी मोडटा आनी कनेक्शनां दिवपाक एका प्लंबरांक चान्स ना तेका लागून इमर्जन्सीचेर सेमान करचें थँक्यू ओके फुडें वचया दुखोड्याचो उल्लेख करता प्रतिश्ठीत दिग्गजांच्या मरणाचे दुखोड्याचे उल्लेख करता सर्गेस डॉक्टर अनिल एच प्रभुदेसाई गोंय दमण आनी दीव विधानसभेचे कुडचडे मतदारसंघाचे आमदार तांकां मरण आयलें सर्गेस श्री MS स्वामिनाथन नामनेचे कृषी शास्त्रज्ञ आनी हरीत क्रांतीचे जनक हांकां मरण आयलें सर्गेस S वेंकटरमण भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे आदले गव्हर्नर हांकांय मरण आयलें नामनेचे सुटकेसद्वारे सर्गेस सुश्री जयराम शिरसाट तसेच नंदकिशोर उजगांवकर आणि दिगंबर गांवस हांकां मरण आयलें नामनेचे वेवसायीक सर्गेस श्री कृष्णा नानू नायक हांकां मरण आयलें सर्गेस श्री वाल्मिकी फालेलो प्रखर लेखक पत्रकार आणि इतिहास संशोधक हांकां मरण आयलें सर्गेस श्री प्रकाश उर्फ गोविंद भट नामनेचे समाजसेवक आणि जाणी आपली पुराय जीण देवाच्या सेवे खातीर ओंपली हांकां मरण आयलें नामनेचे समाजसेवक सर्गेस रामकृष्ण नायक हांकां मरण आयलें फिल्म नाटक संगीत आनी हांकां गायन खाशेले व्यक्तिमत्वां संगीत उस्ताद सर्गेस श्री प्रभा अत्रे आनी सर्गेस श्री उस्ताद रसीफ खान आनी नामनेचे गायक आनी आंतरराष्ट्रीय नामनेच्या सांस्कृतीक मंडळ केपेचे किरणा संस्थेचे वांगडी हांकां सर्गेस ज्योत्स्ना फर्नांडीस हांकां मरण आयलें नामनेचे फिल्म आनी नाटक कलाकार नायक सर्गेस श्रीमती सीमादेव आणि विजयकुमार नाईक हांकां मरण आयलें तशेंच सर्गेस श्री जोकीम दा कोस्ता नामनेचे तियात्र कलाकार आनी फामाद ट्रिओ किंग्सचे वांगडी हांकां मरण आयलें सर्गेस सुश्री बिशन सिंग बेदी जे गोकुळ कृष्णन हर्षल प्रभू व क्रिकेट व्यक्तिमत्व हांकां मरण आयलें सर्गेस श्री बॉबी चार्ल्सन महान फुटबॉल व्यक्तिमत्व हांकां मरण आयलें सर्गेस श्री फ्रांस बेकन बाहेर नामनेचे फुटबॉल व्यक्तिमत्व हांकां मरण आयलें सर्गेस श्री मार्टीन टेलिस नामनेचे फुटबॉल रेफ्री हांकां मरण आयलें
या सभागृहाच्यो भावना तांच्या घरापर्यंत आमी पावया. 1 मिनिट आमी उबे राहून तांकां कोण तो सांग. ऍड येस आमी ॲड करतात. येस बसून घ्या. अभिनयाचे प्रस्ताव आमी हे कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन जेन्ना घायलां थिंगा म्हाका दिसता तुगेलें नांव हिंगा येवपाक जाय. आतां तूं जेन्ना तुका एक इट्स नॉट एडिड इन द लिस्ट. सो द थिंग इज घेता. हे सभागृह भारत देशाचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी हांचे अभिनय करता की जाणे देशाच्या सांस्कृतिक अस्मितायेचे जाज्वल्य प्रतीक आसपी श्री रामभूमी स्थळाचेर रामलला मूर्ती प्रतिष्ठापना करून देशाचे सर्वांगीण अध्ययन सुरू केल्ले आसात. श्री कर्पुरी ठाकूर समाजवादी प्रतीक आणि बिहारचे आदले मुख्यमंत्री मरणा उपरांत प्रतिष्ठीत भारतरत्न पुरस्कार तांकां फावो जाल्लो आसा. श्री लालकृष्ण आडवाणीजी भारताचे आदले उपप्रधान हांकां प्रतिष्ठीत भारतरत्न पुरस्कारान सन्मानीत केल्ले आसात. श्री संजय पाटील श्री कृषी क्षेत्रांत केल्ले विशिश्ट सेवे खातीर 2024 वर्साचो प्रतिष्ठीत पद्मश्री पुरस्कार तांकां फावो जाल्लो आसा. फोंडेचे डॉक्टर झहीर काझी हांकां साहित्य आनी शिक्षण मळार पद्मश्री पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. श्री प्रकाश पर्येकर हांकां पुराण ह्या पुस्तका खातीर विमला पै विश्व कोंकणी साहित्य पुरस्कार मेळिल्ले बद्दल आनी रमेश लाड हांकां कोंकणी साहित्या खातीर केल्ले विशिश्ट सेवे खातीर डॉक्टर पी दयानंद पै अणवणकार पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल तांचो अभिनंदन करतात. इस्रोन चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवाचेर यशस्वी मृदू उड्डाण करून चंद्रयान 3 अंतरीक्ष यानाच्या इतिहासाची पटकथा तयार केल्ले खातीर तशेंच सूर्य पृथ्वी गॅलेंज .1 भोंवतणी आपल्या नियोजीत केल्ल्या हॅलो ऑर्बिटांत यशस्वीपणान पावपी आदित्य L1 व सैर मिशन करपी अंतरीक्ष इतिहासाक नवे फातोड निर्माण केल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. ग्रँड मास्टर रमेश बाबू प्रगानंदा प्रतिष्ठापन फिडे बुद्धिबळ विश्व चषकांत रौप्य पदक मेळ्ळे बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. राष्ट्रीय खेळ आयोजनात तशेंच गोंयचे राष्ट्रीय खेळा पदक विजेते आणि सगळ्या खेळा व्यक्तिमत्वाक 27व्या राष्ट्रीय खेळां तशेंच 2023च्या केल्ले उत्कृश्ट कामगिरी बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. राय कुडतरे रावपी 12 वर्सांचो मास्टर इथन बाज जो 3 जानेवारी 2024 ह्या दिसा बुद्धिबळांत भारताचो पयलो आंतरराष्ट्रीय मास्टर जालो आणि राज्यपालांतल्यान 8वें ILM नांवाचो जालो. श्री मार्थन जॉन फुर्तादो नवी मुंबय हांगा जाल्ल्या 30व्या राष्ट्रीय पावर लिफ्टिंग चॅम्पियनशिपाक 2024 वर्सा खातीर गोंयचें प्रतिनिधित्व करून भांगरा पदक मेळ्ळे तांचे अभिनंदन करतात. गोंयची एक विधवा श्रीमती उषा नायक जाणें आपली धूव डॉक्टर गौतमीच्या लग्नाचो विधी डॉक्टर प्रथमेश वांगडा केलो. श्रीमती उषा नायक हांची सासू श्रीमती श्यामलता नायक आनी पुराय नाईक दिचोलकर कुटुंब जाणें ह्या आद्य उपक्रमाक तेंको दिलो जो गोंय सरकाराचा विधवा दुरुपयोग एकसुरेपण आनी भेदभाव
अडोवपाच्या विशयी कायदो हाडपाची प्रेरणा दिली म्हणून तांचे अभिनंदन करता. श्री रामानंद रायकर हांकां जांकां कोंकणी साहित्य योगदान दिल्ले खातीर बिमला पै विश्व कोंकणी जीवन सिद्धी पुरस्कार मेळ्ळे बद्दल तांचे अभिनंदन करता. नोव्हेंबर 2023 तांझानिया दक्षिण आफ्रिकेंत जाल्ल्या मिस वर्ल्ड डेफ सौंदर्यीकरण सर्तींत भारताचे प्रतिनिधी केल्ल्या खातीर आनी वेगवेगळ्या देशांतल्या कितल्याशाच सर्तकां मदीं भाग घेवन चवथें उपविजेतेपद फावो जाल्ले खातीर मोरजीची कुमारी विनिता शिरोडकर हांचे अभिनंदन करता. श्री लॉयड फर्नांडीस दिल्लीत जाल्ल्या खेलो इंडिया पॅरा गेम्स 2023च्या टेबल टेनीस सर्तींत भांगरा पदक फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. कुमारी साक्षी ईश्वर काळी नवी दिल्लीत जाल्ल्या पयल्या खेलो इंडिया पॅरा राष्ट्रीय खेळा सर्तींत बायलांच्या 100 मीटर T10-12 धांवपाच्या कांस्य पदक तांकां फावो जाल्ले तांचे अभिनंदन करता. मिस संजना प्रभुगांवकर दुबय जाल्ल्या 26व्या फिडो इन्व्हिटेशनल शॉर्ट कोर्स मीट 2023 भांगरा पदक फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. डॉक्टर आल्जिरा लार्सेदा फिलिपिन्सच्या जाल्ल्या 2022व्या आशियाई मास्टर एथलेटीक चॅम्पियनशिप भारताचे प्रतिनिधी करपी आनी 400 मीटर रिलेंत तिसरो क्रमांक आनी 400 मीटर रिलेंत पयलो क्रमांकाची सुरवात केल्ले बद्दल तांकां अभिनंदन करता. मिस दिशा नायक मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाच्या वयली जी क्रॅश फायर फायटर टेंडर चलोवपी भारताची पयली प्रामाणीक बायल थरले बद्दल तिचे अभिनंदन करता. सुर्ला सत्रे हांगाचो डॉक्टर पंकज गांवकर जांणी भारतीय लश्कराच्या वैद्यकीय विभागाच्या कॅप्टन पदार नियुक्ती केले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. कुमारी लक्षदा शिरोडकर गोंयच्या प्रतिनिधीत्व करून नवी मुंबय हांगा जाल्ल्या 30व्या इंडियन पावर लिफ्टिंग चॅम्पियनशिपाक 2024 भांगरा पदक फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. श्री संदीप मातोंडकर कुल्ल्याच्या पसवणीचेर आगळोच उपक्रम करपी बद्दल तांचे अभिनंदन करता. श्री वैभव राजामणी हांणी 7 तास 8 मिनटां आनी 13 सेकंदांत 151.3 किलोमीटर अंतर हुपून हँडल वापरनासतना सायकलिंगाचो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड केल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. मिस एंजेला डोरेथी दे ब्रागांजा हांणी दुबय हांगा आयोजीत केल्ल्या ओपन इंटरनॅशनल मास्टर्स एथलेटिक्स चॅम्पियनशिपीक 60 परस चड श्रेणींत रौप्य पदक जिंकले बद्दल ताचे अभिनंदन करता. कुमारी एरिया जे डी सिक्वेरा हांणी भारता खातीर कांस्य पदक जिखलें आनी अब्बू धाबी हांगा 44 किलोच्या वजन गटांत संवसारीक जिंजू चॅम्पियनशिपींत ती संवसारीक 3री क्रमांकाचेर पावली बद्दल ताचे अभिनंदन करता. रामनाथ नाईक फिलिपिनांत जाल्ल्या मास्टर एथलेटीक चॅम्पियनशिपात 100 मीटर धांवणेंत रौप्य पदक जिखले बद्दल ताचे अभिनंदन करता. मिस रामनाथ देसाई मिस इशिता पैरायकर न्यू जर्सी जाल्ल्या 41व्या सर्तीची मिस इंडिया युवा सौंदर्य सर्तीत दुसरे उपविजेते किताब आनी मिस कॉन्जेनियलिटी किताब फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. पुण्यांत प्रतिश्ठेचो कला सन्मान पुरस्कार जिखले बद्दल नामनेचे चित्रकार श्री भूपेश नायक हांगा परबीं भेटयता. भूमेश नायक श्री आत्माराम देशपांडे हालींच दिल्लीत पुलीस महानिरीक्षक म्हणून बढती मेळिल्ल्या खातीर आनी 2013 वर्सा राष्ट्रपती पदक आनी 2011 वर्सांत मुख्यमंत्री भांगरा पदक पुलीस दिवन तांचे पुण्य सेवे खातीर तांचो सन्मान केल्लो आसा. तांचे अभिनंदन करता. अमेय धारवाडकर अभियांत्रिकी आनी तंत्रज्ञान संस्थे कडल्यान युवा अभियांत्रिकी आयकॉन पुरस्कार 2023 फावो जाल्लो तांचे अभिनंदन करता. सुश्री बनेहिल आतां आनी लुईस रेमेडियोस सिंगापूरच्या रशियन अकॅडमीक
अवॉर्डा खातीर बेस्ट इन्फोर्समेंट प्रोग्राम पुरस्कारा खातीर फावो जाल्लो तांचे अभिनंदन करता. कुडतरीचे लेफ्टनंट जनरल सुमेर इवान दी कुन्ना ज्यांनी हालींच नवी दिल्लीच्या ऑगस्टाच्या लष्करी मुख्यालयात लष्करी हवाई संरक्षक महासंचालक म्हणून नेमणूक जाल्ल्याबद्दल त्यांचे अभिनंदन करता. श्री महेंद्र जोशेलियो अल्वारीस ताणें एन्सेस्ट्रल गोंय आणि बिग फूट तयार करपी नामनेचे शिल्पकार आणि एन्सेस्ट्रल गोंयचे निर्माते लोटली ह्या पुर्वजांच्या गावांत बिग फूट तयार करून अद्वितीय संवसारीक विक्रम करून गौरवित केल्याबद्दल त्यांचे अभिनंदन करता. एक मिनिट. वन मोर नेम आणि आसा एक मिनिट. या पुंडलिक नायक, अशोक भोसले, उल्हास प्रभुदेसाई, डॉक्टर सोमनाथ कोमरपंत, गुरुदास सावळ, लक्ष्मण पित्रे व मनोहर आमशेकर आणि मिस मीना काकोडकर हांगा भाषा पुरस्कारान सन्मानित केल्यावर त्यांचे अभिनंदन करता. Speaker sir, I rise to request you to include the name of Disability Commissioner Sri Pavaskar for having successfully and the department for having successfully organized the International Purple Fest. तोय मानून घेता आमी. स्पीकर सर, जे तुका पयलीं सुद्दां अभिनंदन करता, जे तुका डॉक्टरेट फावो जाली, ऑलमोस्ट 120 गव्हर्नर्स जे आशिल्ले, एंड ऑन दीस हॅज टू बी एडीड. एड केलं ना, एड कर. And another request, because जे हे letter आहे, this has to go to their family members. The letter, whether it goes. एक मिनिट. जस्ट श्री गणेश गांवकर. Speaker sir, this house congratulates Dr. Ramesh Tavadkar, Honorable Speaker of Goa Vidhan Sabha, for being awarded the honorary doctorate for human excellence for his humanity work since 1998 by His Excellency Dr. Madhu Krishnan, Founder, Chairman and Chief Rector of the American University of California, USA. तुमचे एक अभिनंदन तुमकां डॉक्टरेट मेळ्याच्या बद्दल. त्याचबरोबर श्रीमती शशी सोनी पद्म अवॉर्डी जी इंडस्ट्रियलिस्ट आसा, ती गोंयांत रावता, तिचें नांव तुमी ऍड करचें. तिचें नांव ऍड करूंक नाव ऍड करता. हय. आणि त्याचबरोबर स्पीकर सर, कोंकणी अकादमीच्या वतीन जवळपास 68 अवॉर्ड फाटल्या 4 वर्सांचे दिले. सगळ्यांची नांवां जी आसा, जितके अवॉर्डी आशिल्ले त्या सगळ्यांचे अभिनंदन. लिटरेचर आणि वेरियस क्षेत्रात तांच्यांनी काम केलां त्या सगळ्यांची, कारण कालूच दिले आमी अवॉर्ड सगळे, तर ती खूब ते पेंडींग आशिल्ली. त्या सगळ्या जाणांचे विधानसभेच्या वतीन अभिनंदन. या सगळ्यांचे अभिनंदनाचे ठराव आमी सभागृहात मानून घेऊया. आणि म्हज्या विशयी संदर्भात तो ठराव तुम्ही मानून घेतल्यामुळे हांव तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. जालें सोंपलें, मानून घेतले, ऍडमिट केले. या स्पीकर सर, आमची गोंयची खेलो इंडिया टीम गोंयची जाले विषय तांकां ऑनर करपाक आमचो लतीश कोंकलेकार तशेंच सगळे गोंयचे प्लेयरांक ऑनर करपाक त्या देश मांडपा खातीर CM Dr. Pramod Samant. Sir, I lay on the table the ordinance shown against my name in today's order. Shri Mavin Godino, Radhar Mantri. So I lay on the table the ordinance shown against my name in today's order. Minister Dr. Pramod Samant. Papers to bill. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Shri Mavin Godino, Udyog Mantri. So I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Shri Alex Sikerasi. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Shri Atane Mansarat, Revenue Minister. Sir, I lay on the paper shown against the Minister Revenues. Shri Ravi Nayak, Agriculture Minister. Sir, I lay paper on the table of the House mentioned against my name in the list of today's business. Shri Vishwit Rane, Health Minister. So I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Shri Ramakrishna Roika, Housing, Power Minister. Today's order. Yes.
Calling attention, Sri Uria Lemau, Alton de Costa. मान मरे तू मान तू न्ही Costa, Venzi Vegas, Cruz Silva, Viresh Porkar. मान तरी तू अजून 1 मिनिट आम्हाला तू मांडपाक कित्याक रावलो Because fear and anxiety in the minds of the scheduled tribe community due to the lethargic approach of the government provide political reservation to scheduled tribes in Goa. The government must take immediate steps to provide the political reservation to the scheduled tribes of Goa. It is observed that despite Goa having 12.5% of scheduled tribe population, they are deprived. एक मिनिट. युरी बाब, सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाढायचं. They are deprived their constitutional right of reservation of seats in Goa Legislative Assembly. The steps the government intends to undertake has undertaken in this regard, and also to ensure that the Election Commission of India notifies constituencies for scheduled tribes in Goa. स्पीकर सर नाही एकूच मिनिट स्पीकर सर कार्लोस फेरेरा. स्पीकर सर एकूच मिनिट हे कॉलिंग एक अटेन्शन मिनिट. हांवें उलोवपा पडलो. कार्लोस फेरेरा, विजय सरदेसाय. हांवें उलोवप न्हू मायरो. अरे बट नेम ऍड करपाचे. येनूच ऍड कर अब युरी अल्लेमाव परत आल्टोन कोस्ता वेंजी क्रूज सिल्वा विरेश बोरकर विजय सरदेसाय I also had given so name did not सगळे युनायटेड वय काय डिवायडेड युनायटेड सारख्या मरे तुवें बांदूंक ना कॉमेंट्स करपाचे मुखेलमंत्री हांवें स्टार्ट करचें आफ्टर लंच. स्पीकर सर तसो खूब इम्पॉर्टंट टॉपीक आसा ताका ते हेजे आन्सर जे आसा पळय न्ही हांव फाल्यां दितां. फाल्यां फाल्यां हां फाल्यां बरें ना परां सांगता फाल्यांच्या लिस्टान वयतले एसटीचे सगळे प्रोटेस्टाक आसा आनी आन्सर फाल्यां दितलो म्हणटा कशें शक्य आसा स्पीकर सर स्पीकर सर आज आन्सर दिवपाक एसटी लोक आमगेले आज इम्पॉर्टंट इश्यू आणि फाल्यां दिवपा जात म्हणजे. स्पीकर सर हे कॉलिंग अटेन्शन खूप गरजेचें आसा आनी तेका लागून आमी जॉयंटली सर म्हाकाय खबर आसा म्हणून सांगलें हांवें स्पीकर सर थंय आमचे एसटी भाव भयणां सगळीं प्रोटेस्टाक आसा सांगपाक जाय. एक लक्षात बसून घेयात. तो विषय जसो तुमकां संवेदनशील आसा तसोच मुख्यमंत्री आसा तसोच म्हाकाय संवेदनशील आसा. इतली लायटली घेवपाक जायना न्हू. फाल्यां हा असेंब्ली स म्हयने जाले स्पीकर सर वेनिसडे गे स्पीकर सर वेनिसडे फालना मुख्यमंत्री बिग वकाणा केल्ले भाशेन जाता स्पीकर सर एसटी कम्युनिटीची.